जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका म्हाका जेजू आपयता जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका म्हाका जेजू आपयता जेजू बुसवंदार जेजू काकुळदार जेजू बुसवंदार जेजू काकुळदार जेजू पदवेदार जेजू सोडवंदार जेजू पदवेदार जेजू सोडवंदार जेजू बुसयता जेजू बुसयता म्हाका तुका म्हाका जेजू बुसयता जेजू बुसयता जेजू बुसयता म्हाका तुका म्हाका जेजू बुसयता जेजू बुसवंदार जेजू काकुळदार जेजू बुसवंदार जेजू काकुळदार जेजू पदवेदार जेजू सोडवंदार जेजू पदवेदार जेजू सोडवंदार जेजू गुण करता जेजू गुण करता म्हाका तुका म्हाका जेजू गुण करता जेजू गुण करता जेजू गुण करता म्हाका तुका म्हाका जेजू गुण करता जेजू बुसवंदार जेजू काकुळदार जेजू बुसवंदार जेजू काकुळदार जेजू पदवेदार जेजू सोडवंदार जेजू पदवेदार जेजू सोडवंदार जेजू पदवेदार जेजू सोडवंदार जेजू पदवेदार जेजू सोडवंदार बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा सोमोग आणि पवित्र आत्म्या सेव आमचे एक वर सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू दे मोगाच्या भावन आणि भयण्यानं कोण असो आम्ही मोग करता देखून हांगासर आमी आसा कोण असो आमी पाटलाव करता देखून हांगासर आमी आसा कोणाक आयकूंक आमी कशी व्हरता देखून हांगासर आमी आसा तरी हें सत मतीन कोंसोंदी हांव पाटलाव करता जेजूस हांव मोग करता जेजूस हांव सेवा करता जेजूची हांव धांवन येता जेजूस अशी हांव आयकता जेजूक देखून अशें तुजो आनी म्हजो आमचो भावार्थ जेजू तें आनी कितें जावं दी घट जावं दी आनी मात्रेणी कितें आमी जेजूक बसयलां तें ती बसवणी पाळूंक देव तुका आनी म्हाका आमकां कृपा दिवन दी म्हणून मागता आसतना जर तर बसयलां पूण तशें आमी जियोंक ना तर ते पाताक म्हळ्यार वळखून घेवया वय जेजूक दिवचो वेळ या ताका दिवचो स्थान मान दिवंक आमी सुकल्या तर ताजे लागचें बक्षाने मागया आनी हेरांकी जेजूची वळख दिवंक आमी सुकल्या तर एकामेका लागचें बक्षाने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदारा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्हे हांव सारून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत सारून वायट आदारून आनी बरें सोडून आनी जायतीं पदकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदांच हांव पार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हणजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना सर पदवेदार देव आमचे काकळूत करून सर आमची पातखां बक्षून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो सोम्या काकळूत कर सोम्या काकळूत Krista kaklota Krista kaklota Somya kaklota Somya kaklota महिमा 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 देवा हो सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया
सर्व देणार देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवासा तुझ्या वैभवापासून आम्ही तुका वाखाणता सोमिया येशू ख्रिस्ता बापाच्या एका सोता सोमिया देवा देवाची श्रेणी तो संसाराचे पाप काढता आमचे काकृत तो बापाच्या तुझ्या बसणार आमचे मागणे मानून घे इथल्या पवित्र सांगाते देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो भोवी एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया स्वर्गीच्या आबो मोगळा बाप्पा सगळ्या काळजार मनासक्तीन आत्म्यान तुझो मोग करूंक आनी तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताचो पाटलाव करूंक आनी तुझ्या उतरा प्रमाणे जियोंक तुजो आदार आमी मागता त्याच तुझ्या पुता जेजूचे नवी द्वितीय नियम अध्याय 4 30 आणि 2 तावन 40 पर्यंत डेट्रोमनी चॅप्टर 4 32-40 देवाच्या मोगाची रुजवात देवान पृथ्वीचेर मनशांक रचयल्ल्या दिसा तावन सुरू करून तुझ्या जल्मा आदी संपलेल्या पुर्विल्या काळाची सदना कर आकाशाची शेकांशेक सदना कर आनी विचार इतले व्हडलें घडीत हाचे आदी केदनापणी घडयल्लें आसा खंयच्याय काळारी असली उतरां कोणी आयकली आसात खंयच्या लोकान देवान उज्या मदें तावन उलयलेलो तो ताळो तुमी आयकलेलो तसो आयकला आनी तो वाचून उरला खंयच्या देवान परीक्षा खुनां अद्भुतां झुजां करून आपल्या बळिश्ट हातांनी आनी उबारलेल्या बावळ्यान आनी भयंकर कृत्यांनी एक राष्ट्र अनेका राष्ट्रां मदलें काडून आपणाचें करून घेवंक धैर्य घेतला पूण हें सगळें सरेस्परा तुमच्या देवान तुमचे पासून इजिप्तान केल्लें तें तुमी तुमच्याच दोळ्यांनी देखला सरेस्परस देव आनी ताचे शिवाय हेर कोणूच देव ना म्हूण तुमी जाणा जावच्याक ताणें तुमकां हें सर पळोवंक दिलें तुमकां शिश्तेन वागोवचे खातीर ताणें आकाशांतावन आपलो ताळो आमकां आयकचो केलो पृथ्वीर ताणें आपलो व्हड उजो तुमी पळयशे केलो आनी उज्या मदें तावन तो तुमचे कडेन उलयलो ताणें तुमच्या पुर्वजाचो मोग केलो आनी तांचे संततीक विंचले देखून ताणें तुमकां आपलेंच व्हड पदवेन इजिप्तांतली भायर हाडले आनी तुमचे मुखार तुमच्या की अदीक व्हड आनी बळिश्ट राष्ट्रांक भायर धांवडयले आनी आज पर्यंत तुमचे आधीन आसा त्या देशान तुमकां हाडून तांचो देश तुमचे दायज करून दिलो देखून तुमी आज उगडास दवरा आनी तुमच्या काळजान खंचया सरेस्पो जावन आसा देव जसो वयर सर्गार तसो सकला पृथ्वेर आनी ताचे भायर हेर कोणूच देव ना आज हांव तुमकां दिता ते कायदे आनी उपादेश पाळा आनी तुमकां आनी तुमच्या संततीक बरेपण लाभतलें आनी सरेस्पोर तुमचो देव तुमकां शाश्वत दिता त्या देशान तुमी लांब काळ जियेतल्यात देवाचे उतारी हें देवाचे मोडुपकार हालेलुया क्रिस्ता जय जय हालेलुया हालेलुया क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता जय जय हालेलुया क्रिस्ता
सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो समातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुमका सोमिया मातेवाचो शुभ वर्तमान आनी आवस्वर 16 वळ 26 28 पर्यंत. Matthew's Gospel chapter 16 verses 24 to 28. जेजूचो पाटलाव करूंक शर्ता. उपरांत जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, कोणाक जर म्हजो पाटलाव करूंक खुशी आसा तर आपणाकच तो इन्कार करून दी, आपलो कुरीस उखलून घेवन दी आनी म्हज्या फाटल्यान येवन दी. जो कोण आपलो जीव वाचोवंक सोदता तो आपलो जीव होगडायता, पूण जो कोण म्हजे पासत आपलो जीव होगडायता तो आपलो जीव निजायके वाटयता. मनशान आपलो जीव होगडावन सगळो संवसार जोडलोच म्हणया तर हातूंत ताका कितें फायदो? वा आपलो जीव फाटीं घेवंक मनशान दुसरें कितें दिव्येत? मनशा पोत आपल्या बापाचे महिमेन आपल्या दुतां समोर येतलो आनी ते वेळी हर एकल्याक ताच्या ताच्या कर्ण्या प्रमाणे प्रतिफळ दितलो. सतत हांव तुमकां सांगता, हांगा उबे आसात तांचे मदले थोडे मनशा पोताक आपल्या राज्यांत आयिल्लो पळयसर मरोंक पावचे नात. देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता मनशान आपलो जीव होगडावन सगळो संवसार जिखलोच म्हणया तर ताका कितें फायदो? संवसाराक पयस करून जेजूक लागीं सरूंक खुशी व्हरतल्या म्हज्या मोगाच्या भावनांनी भयण्यानो, ह्या संवसारांत जायते देश आसात आनी हर एका देशाक तांचें म्हणल्यार संविधान आसा आनी त्या देशाचो लोक तें संविधान पाळटा. ह्या संवसारांत जायते धर्म आसात आनी त्या धर्माचो लोक त्या धर्माचे कायदे नियम पाळटा. ह्या संवसारांत जायते संस्थे आसात, त्या संस्थेचें कितें एक धोरण आसता तें पाळटा. मात न्ही, ह्या संवसारांत जायते रिलिजियस बेस आसात आनी तांचें म्हणलें एक संविधान म्हणटात कॉन्स्टिट्यूशन आसा आनी त्या संस्थेचे ह्या रिलिजियस सभेचे सांदे तांच्यो रुली रेग्र्यो पाळून आसात. तशेंच सभा आसात, सभेन जायते सेवक आसात आनी सेवकांनी केल्ले थोडे धोरण आसात, सभेचे सांदे ते धोरण पाळून आसात. तर आतां आमकां विचारया, आमी देशांत आसांव गी, धर्मांत आसांव गी, आमी बेसांत आसांव गी, या संस्थांत आसांव गी, या खंयच्या संघांत आसांव गी, या खंयच्या क्लबांत आसांव गी, आमी कितें पाळून आसा? आमी कोणाक पळोवन कोणाचो फाटलाव करनासा, हें गरजेचें. देखून आज जायत्या वर्सांत हांव देवाचें उतर आयकल्या उपरांत तुका आनी म्हाका आमकां सत कळीत जाल्ल्या घडये येतावन हांगासर आमी येता, कोणाचो फाटलाव कर? कोणाक आमच्या दोळ्या मुखार दवरला आमी? ह्या कोणाक आयकूंक खुशी व्हरता आमी? ह्या कोणें सांगिल्लें आमी करूंक खुशी व्हरता म्हळ्यार पावना. आज देवाचें उतर आयकल्या उपरांत तें खरेंच आमी करनासा गी, ताका मानता त्या प्रमाणे, आमी बसयल्ल्या प्रमाणे आज आमकां विचारूंक जाय. आदल्या हप्त्यांत एका भयणीन हांगा साक्ष दिली आनी तुमी बरेंका नासल्यात आनी त्याच भयणीन ह्या हप्त्यान म्हाका फोन केले, फादर ती साक्ष दिल्ली समज जावना, तुमी म्हळें देखून घालनाकात. ना हांव घालूं ना म्हळें, ती भावार्थाची साक्ष न्ही, ती संवसारा संबंद जाली साक्ष म्हणटाना वय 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 फादर. पूण कितें करचें फादर? सुमार दीस मायाक जाल्लें, म्हज्या माजार फाटीं आयलें वय, पूण येवन थोड्या दिसांनी तें मेलें म्हणाली. आनी तें म्हणटा ताका 65 वर्सां हांव फादर, 6 वर्सां मानसाना तें. कोणाक गिनाकाम कोणाक दिल्लें तांकां तें सांबाळूंक जायना, तें माजार दवरल्यार तांकां मागण्या वचूंक जायना म्हण तांणी म्हाका दिल्लें, देखून हांवें दवरलें. आतां म्हज्या तावनी पयस गेलें, आयलें पूण मेलें म्हणून. आनी जाल्यार बरें जालें म्हळें. कोणेंगी कोणाक दिल्लें ताणें दवरलें ताका अडकळ म्हूण ताका समजलां. पूण
हांवें घेतलें आतां म्हजें सांगता म्हजें तें आसा म्हजें सगळें आसा म्हणटना म्हाका अटकल म्हणून आतां कळ्ळें. बेस सारकें नाका तशें धाकलें कित्याक दिता म्हळ्यार आमकां रियलायजेशन म्हणटा आमी इंग्लिशान. रियलायजेशन म्हळ्यार आमकां समजून घेवंक न्ही शिकी ताका बूद आयली म्हणटात वय मू वय की न्ही. कितें जाल्ल्या उपरांत आमकां कळटा जाल्लें बऱ्याकच जालें म्हणून. आतां ह्या हप्त्यांत जावं पुरो जायते आमचे भाव भयणी हुशार नात. म्हाका कळ्ळें कित्याक सोमार मंगळार बुधवार ब्रेस्तार आमच्या ह्या हप्त्यांत विनोदच्या मागण्यांत तोडिन्स आसली. देखून म्हाका कळ्ळें तोडिन्स आसात म्हणल्यारचें खारान कितें म्हळ्यार ती उशा ताप गी शेळ गी आंग दूख गी ह्या दुसऱ्यांक दिवचें नाका म्हण हांगा पयल्यान सांगलां न्ही गे देखून येवन दुसऱ्यांक तें मेळचें नाका ह्या जावचें नाका म्हणून येवनात. पूण आयिल्ल्या पैकी एका भयणीन बऱ्यांतलें बरें मागणें केलें. तें देवाकी मानवालें आमकां आयकतलें की मानवालें आनी भोव बरें मागणें तें. आनी त्या भयणीन म्हळें हांव कळनासतना हांगा देवाचें उतर आयकता आयकल्या उपरांत हांव निश्चय करता देवाचें उतर हांवें तूं मोबायलांत पळयचें म्हणून. पूण म्हजी थोडी नोटिफिकेशन्स येवन म्हाका दोसतात. खंयची रेसिपी गी या खंयची म्हजें इल्लें हें आसा कितें म्हळ्यार हें संवसाराचें न्ही देवान दिल्लें कितें आसा एक गार्डन बरें खंयचें फुलांचें इल्लें म्हाका एक चड आकर्शण आसा. ती नोटिफिकेशन येताना हांव हांगा देवाचें उतर सोड न्हू ताका वेता पूण म्हाका तें करूं नाका म्हणून सुम्या लागीं करपा मागली. मात्र न्ही घरा फुलां आसात ती म्हाका करूंक नाका कित्याक हांगा येवंक म्हाका ती अटकळ जाता. देखून म्हाका तेंय सोडया म्हूण जाता. पूण थोडी म्हणटात शेजारची म्हणटात इतलीं बरीं फुलां जातात बरीं बरीं फुलां जातात पयशे मेळटात म्हणटाना तांणी सांगलें सोमान हें म्हणलें मतीक येता आनी परतून हांव पाटयें येता म्हणून. पळया बाब भयणीनो हांगासर येवंक तुका कितें देवाचें उतर वाट दाखयता पूण हांगासर हें नाशें संवसार तुका कसो आडयता म्हणल्यार मात्र हांवें तुमकां दाखले दिवचें. देखून तुमी सूख समजा नाकात. बरोबर हें रियलायजेशन म्हणटा आमी. रियलायजेशन म्हळ्यार आमकां शिकी ताका बोध आयली प्रेरान मेळ्ळें कळ्ळें वय न्ही आतां हांव हळू जालो न्ही वय की न्ही. आतां वर्त्या मोगान ह्या भाव भयणीन कोणी आमच्या भयणीन जेसीन आनी भावा जॉनाथान आमच्या भावा क्लिफर्डाची सेवा केल्या. 30 आनी 2 वर्सां सेवा केल्या वय मू. ताच्या सांगाता रावन दीस आनी रात ताणें सेवा केल्या आनी जायते बडी ती सेवा करता करता न्ही म्हयन्यांत 1 या 2 पटी तरी ती आयल्यांत हांगा सुखान आसतना आयल्यांत. भावाक तें कितें जाय तें सकट तयार करून ताका दही ताच्या कुशीक दवरून ती आयल्यांत वय मू वय की न्ही. जाल्यार आतां भावाक क्लिफवर्डाक देवान बऱ्याच जागे आपोवन व्हेल्ल्या उपरांत हर एक हप्त्यान ती येतात. हांवें कितें सांगचें आतां तितलीं वर्सां तांणी सेवा केल्ल्याक आज देवान तांकां पळय भाग फाव केला. जावं पुरो अडकळ म्हूण सांगना हांव पूण पळय न्ही आमकां जिसूची येताना कितें तरी आमकां कितें आड रावता. तुका या म्हाका आमकां एक की पिडा गी. आतां आमच्या विनोदच्या मागण्यान बाबा एंड्रूनी सांगलें आदल्या सोनवाराक तो हुशार ना. आमी पळयलें आदल्या सोनवारा आमी हांगा देवाचें उतर दितानाच म्हाका कळ्ळें आराधना वेळार हांवें ताका पळयलें ताची भलायकी बरी ना म्हणून. जाल्यार सोनवारा शुक्राच्या सोनवारच्या रेकी ती पिडा घेवन गी मागीर एका विनोदच्या मागण्याक ती पिडा घेवन तो आयला. पूण जायत्यांक येवंक जावना. तुका पिडा दोसता या तुका कितें घरा तुजीं कामां दोसतात या तुका कोणी तुजे आयिल्ले सैरे दोसतात. पूण आज देवाचें उतर आयकून आमी खंयच्या आमी इतलें पुराय जाताना कोणाक आमी मुखार दवरचें कोणाक आमी आयकूंक जाय आमी दिल्ली भास आमी कशी पाळली जाय आयकूं ह्याच्या शुभ वर्तमानांत. माथेवाचो शुभ वर्तमान अवसर 16 आनी वळू 26-28 वयर कितें बरयलां जेजू सोपाट लाव करूंक शर्तां कंडिशन्स म्हणटा आमी शर्तां. थोडे फावटी जायते फावटी आमकां ना आज हांवें ना कितें आमचें कंडिशन आसता ह्या शर्तां आसा नीब आसा. देखून आमी थोडे फावटी न्ही आतां तुमकां हांगा येवंक एक कितें म्हणटा ऑप्शन आसा आनी आयच्या दिसा आनी खंय कोणाकी मरनाक वचूंक तुमकां अवकाश आसा न्ही. कितें तुमी मेजतात म्हणल्यार तुमच्या हातांत आसा वय की न्ही. सिराकाचो बूक अवसर 15 निवळ 16 सांगता न्ही दोनी आसात उदाकी आसा उजवे आसा जिविती आसा मरण आसा. पूण तूं कितें मेजता एका तुका जाय जाल्यार तुज्यान आज्ञा पाळूंक जाता तुज्यान आज्ञा पाळूंक जाता तुजी भास पाळूंक जाता आनी तुका खुशी आसल्यार तुज्यान विश्वासी रावूंक आनी त्या आज्ञाक त्या भाशेक तुज्या उतरांक विश्वासी रावूंक जाता. तुजे मुखार ताणें उजो आनी उदक दवरले. तुजे मुखार उजो आसा उदकी आसा खंयचे तूं इस्ताय ताका हात घाल. करचें स्वातंत्र्य कोणा कडेन आसा म्हजे कडेन आसा गे देवा कडेन आसा गे.
तुझे कडेन आसा मनशा मुखार जिवीत आनी मरण आसा. जिवीत आसा मरण आसा. खंयचे तूं विसता खंयचें तूं विसता तें ताका मेळटलें. ताका मेळटलें. देखून हांवें जायते फावटी सांगलें वत्ताय ना सत्राय मात्र. आनी हांगा सत्राय दिल्ल्या वेळार आमच्या विनोदच्या मागण्या वेळार जायतें सांगलां आमकां वय दिल्ली सत्राय थोड्यांक दुखता ती सत्राय म्हूण घेवच्या बदलाक तांचें सूख दाखोवन दिल्या म्हणल्यार बरी तें तांणी स्विकार करून आज देवात हांव ती पयस गेल्यात म्हणून. हांगा आमचो उद्देश कितें तुमकां आमचें सशी हाडचो गी ह्या जाग्याक हाडचो गी हांगा कदेलां भरती जायचं म्हणून उद्देश की तुमी जेजू सशी म्हज्या जेजू सवें रावाजे म्हज्या जेजू सवें न्हिदाजे म्हज्या जेजू सवें रावाजे म्हज्या जेजू सवें बसाजे म्हज्या जेजू सवें न्हिदाजे म्हज्या जेजू खातीर मोराजे म्हज्या जेजू सवें न्हिदाजे म्हज्या जेजू खातीर मोराजे. एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा म्हजे जेजू सवें सदांच रावची. एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा म्हजे जेजू सवें सदांच रावची. एकच म्हजी आशा. देखून हांगा वयर कितें बरयलां जेजूचो फाटलाव करूंक शर्तां शर्तां कंडिशन्स कसलें शर्तां एका उपरांत जेजू आपल्याशी सांग म्हणालो कोणाक जर म्हजो पाटलाव करूंक खुशी आसा सारकें ऐका धर्माचो पाटलाव न्ही संस्थाचो वडिलांचो सेवकांचो पाटलाव करूंक न्ही तुमकां आपोवने म्हजो पाटलाव करूंक म्हजो जावंचा खुशी गे कोरीस तुजो पाटलाव कर म्हजो जावंचा खुशी व्हरता गे कोरीस तुजो पाटलाव कर. हांगा जेजू सारकें आपल्या शिसान सांगता म्हजो पाटलाव करूंक खुशी आसा जाल्यार आतां खुशी खुशी काल अशें उलयता उलयतना आमच्या हांगा शेजारच्या बिल्डिंगान देखलें भुरगीं आसा ताजें नांव खुशी आनी ताज्या बापायन गी आवयन कोणी ताका बरो एक पुटपुटीत पेट्याचें पील दिलें. पेट्याचें पील बरें सोबीत आसलें. आवयक नाका बापाय ना भावांक नाका व्हडल्या भयणीक नाका शिकोवंक दोशी जातात तें पेट्याचें पील अडकळ कित्याक शिकोवणी म्हळ्यार ही शिकोवण न्ही इस्कालाची शिकप देखून ताणें सांगलें ना दिवन सोडया म्हणून. मागीर हांगा मागण्याक आयिल्ल्या भशेन आमच्या डोरीस बायक दिला. डोरीस बाय दिल्ल्या उपरांत हे चेडूं खुशी आसल्यान दुखी जालां. आमची डोरीस बाय दुखी जाली खुशी जाल्या. हे भुरगें सुखी आसलें दुखी जाला आनी आमची डोरीस बाय घरा पील ना पेटोवना म्हणली दुखी आसली. देखून तुका खुशी आसा जाल्यार तें खुशी म्हणलें नांव. देखून भाव म्हणून कितले सांगलें वत्ताय कोणाकी करिनाकात चेदींग स्वत्ता करना. आतां म्हणजे 31 वर्सांच्या ह्या म्हज्या मिसा ह्या वावरांत कोणाकच हांवें वत्ताय केलें ना म्हज्या भावा भयणीक ना कोणाकी. तर म्हज्या आदल्या वर्सा सरिल्ल्या भावाचें मीस आसलें वर्साचें मीस हांव वचूना आमची घरचीं गेल्ल्या उपरांत गेल्ली थोडी पाटी आयिल्ल्या उपरांत म्हाका एक सांगता भावानी उल्लेख केलो कालच्या विनवणीच्या मागण्यांत तूं आनीक थंयच आसा गे सायबा म्हणटा खंय. थंय एकलो आयिल्लो मिसाक आयिल्लो आमचो सैरो आमच्या बस स्टँडीक म्हणटा खंय तूं आनीक थंयच आसाय गे. म्हाकाय देवान 4 लाख दिल्ले जाल्यार हांवें फादर जेजूचो लोभ घालून थंयच आसतो म्हणालो खंय. म्हाकाय देवान 4 लाख दिल्ले जाल्यार फादर जेजूचो लोभ घाल हांवें थंयच आसतो म्हणून. प्रायोरिटीज म्हणटा ती प्रायोरिटी म्हळ्यार समजता तुमकां इंग्लिशान विंसवण मनशाच्या जिवितांत जायते ऑप्शन्स आसात. ऑप्शन्स म्हळ्यार तुजे मुखार आतां आयकलें न्ही जायते आसा संवसारी आसा देवी आसा देवसारी आसा सती आसा फोटी आसा मोगी आसा रागी आसा वैमू वैगिनी शांती आसा समाधानी आसा हें सकट आसा पूण ऑप्शन स्वतंत्र तुका आसा तुजी खुशी. देखून सभा तांची ही खुशी करतात. देखून तो जीवघात करतल्यांनी कोणें तांकां जीवघात कर म्हळ्यार खुद खुशी म्हणटात. कितें म्हणटात ताणें उसने खुद खुशी किया क्या खुद खुशी किया.
आता जीवघात करताना खूप खुशी, जेजू पाटलाव करताना किसकी खुशी, किसकी इच्छा. देखून ह्या एका जाग्यार इतली जाणां तुमी सेवेंत आसा, कोणाक ह्या येदोळ पर्यंत हांवें वत्ताय केली ना, ही कर सेवा ती कर सेवा, हे आ सेवेंत म्हणून. तितून पर्यंत भाव भयणीनो आज देवाचें उतर आयकून तुवें खुशी वेल्यार, जेजूनी म्हळें तुवें खुशी वेल्यार, ह्या जेजूसाचे आयिल्ले आनी जेजूक म्हळें तुवें खुशी वेल्यार, वय मू वय की न्ही, वत्ताय ना, कोणाक वत्ताय करूंक जायना. हांगा जेजू तेंच म्हणटा कितें, कोणाक जर म्हजो पाटलाव करूंक खुशी आसा, खुशी आसा तर आपणाकच तो इन्कार करूं. खुशी आसा जाल्यार म्हाका तेंय जाय म्हळ्यार जायना. माथेवाच्या वांजेलांत आवास्वर 6 आनी 26 कितें म्हणटा, मॅथ्यू 6:24, कोणायकी दोगां दनयांची साखरी करूंक कोणायकी दोगां दनयांची साखरी करूंक जायना, कारण एकच तो एकल्याचो द्वेष करता, एकच तो एकल्याचो द्वेष करता आनी दुसऱ्याचो मोग करतलो, तो पयल्याक लाभ जातलो, एकल्याक तो लाभ जातलो आनी दुसऱ्याची बेपारवा करतलो. तुमच्यान देवाची दुडवाची साखरी करूंक जायना. हा सभाजन कितें करतात, मास्टर ऑफ ऑल ट्रेड्स जॅक ऑफ ऑल ट्रेड्स मास्टर ऑफ नन म्हणटात इंग्लिशान. म्हळ्यार सगळें करूंक जाय ताका, पूण खंयचेंय सारकें करिना. समजता, सगळ्यांनी मेथर जावंक जाय, सगळ्यांच्या कामान मेथर जावंक जाय, थंय करूंक हांगा करूंक हर एकल्यान. जॅक ऑफ ऑल ट्रेड्स म्हणटात, मास्टर ऑफ नन, खंयच्याय ती खंयचें बरें करिना. तशें जावनूच देखून दोगां दनयांची सेवा करूंक जायना म्हणटा जेजूनच म्हळें वता, दुडवाची आनी देवाची सेवा. देखून हांगासर आतां इतल्या वर्सां देवाचें उतर आयकल्लें आपण, तुवें निर्णय घेतलाय, तुवें खुशी वेल्याय, तर कितें करता खुशी, कितें देवाची सेवा करूंक की या इवन शुक्राचे शेनवारचे कितें हांगा मागण्यांक येवंक. आदल्या हप्त्यांत बुधवार थंयच जागोन वतलो 25 जाणां वळत आयलो, पूण 4-5 दीस पावस नातल्या बरी. सोमारा जावन बुधवार म्हणसर हांगा पावस नातलो मात्र न्ही, विनवणेच्या मागण्यांत 4-5 जाणां. म्हजें सवाल कितें म्हळ्यार, वय 100 जाणांक जावं पुरो पिडा दोसतली, पूण जर तर कोणी हात उबारल्लो, कोणी खुशी वेल्ली, कोणी निर्णय घेतलो, कोणी भास दिल्ली, ती भास बालच्यांत आमी सुकल्या. तर ते मागीर फाटीं आमी वचता जुवांच्या वांजेलांत हांगासर 60 आनी 60 आनी 9 पर्यंत ऐका. जॉन चॅप्टर 6:66-69. हाचे उपरांत जेजूच्या शिसा भितरले 12 जाण तसो सांगात सांडून पाटी परतले. 12 जाण जेजूचो सांगात सांडटात आनी पाटी परतात. तवळ 12 जाणांक जेजून म्हणलें, विंचून काडलेल्यांक जेजून म्हळें, कुशेन पाटलाव केल्ल्यांक जेजून म्हणूं ना, खुद्द जेजून विंचून काडलेल्यांक जेजून म्हळें. 12 जाणांक जेजून विंचून काडिल्लें ना, वय मू विंचून काडलेल्या 12 जाणांक जेजून म्हळें, तुमी वसोंक सोदतात. सिमांव पेद्रून ताका जाप दिली, सोमिया आमी कोणासरशी वसो, तुजे लागीं आसात उतरां सासणीक जिविताची. हे 12 जाण सोम्याचो पाटलाव कित्या खातीर करतात, उंड्या खातीर गी, पिड्यान बरें जालें देखून गी, विजमितां खातीर गी, असऱ्यां खातीर गी, अजापां खातीर गी, पोळ्यांनी पोळ्याक. जेजूच्या सगळ्या जिवितांत कितल्या जाणांक ताणें बरें करूं ना, कितल्या जाणांक ताणें उंडे आनी मासली दिवन तांची बूक थांबोवंक ना, कितल्या जाणांक ताणें नवें जिवीत दिवंक ना, पूण ताणें जेजू पाटलो केलो गी. देवाच्या उतरांत जिवीत आसा म्हूण कोणाक कळ्ळें, तांणी मात्र जेजू पाटलाव केलो. आज हांगा आसल्या तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्याक हें आमच्या मतीन कणसां जाय. आमी हांगासर आसा, निरंतर आमी येता. उडोली बाबान सांगलें न्ही गी, कित्याक जिवी दिलाय जेजो जिवी दिलाय, उधारपणा तुवें जिवी दिलाय, जिवी दिलाय जेजो जिवी दिलाय, उधारपणान तुवें उतरान तुज्या म्हाका जिवी दिलाय, जेजू आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र केलाय, उतरान तुज्या म्हाका जिवी दिलाय, जेजू आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र केलाय, जिवीत दिला जेजो जिवीत दिलाय, उदारपणा
तुवें जिवे दिलाय जेजू जिवे दिलाय उदारपणांत. तर पेद्रू कितें म्हणटा, आमी कोण आसा अशी वसो, तुजे लागीं आसात उतरां सासणीक जिविताची. तरी जिवीत जोडूंक ते जेजू पटलाव करना आसात. आनी ते जिवीत खंयच्यान आटापून आसा, ताज्या उतरांत शिकोवणेंत. उरल्ल्यांनी पिड्यांत बरें जाल्ल्यांनी कितें ताका जेजू सांडून गेले. बरेंकट पोटभर जे उरले ताका सांडून गेले. कोणाक जेजूतान कितें बरें जाल्लें तेंय सांडून गेलें. कोणाक मेल्ल्यांतलो उठयल्लें तेंय सांडून गेलें. पूण कोणाक देवाच्या उतरां थंय जिवीत लाभलां ते मात जेजू फाटलाव करून गेले. आनी उपरांत मुखली वळ कितें म्हणटा, 16 तुमच देवा सौभाग्यवंत म्हूण आमी सत मानला. ये सत कळीत जाल्ले मात्र जेजू फाटलाव करतात. आनी कोणी न्ही, जेजू मात्र एकलोच देवाचो भाग्यवंत, जे देवाचो पूत, देवान धाडलेलो सोमी सोडवंदार इमॅन्युएल, देव आमचे सांगता. तो एकलोच मध्यस्थ म्हजे मदें आनी देवा मदें. हे सत जाणां जाल्ले मात्र जेजू फाटलाव करतात. उरले सकड संस्थाचे गी, सेवकाचे गी, आनी कोणाचे गी, धर्माचे गी. हांव आनी तूं आमी कोणा मदले म्हणल्यार आमकां असं विचारूंक जाय. देवाचे उतार आयकून हांव जिवीत जोडना आसा, धैर्य जोडना आसा. कालच्या विनोदच्या मागण्या वेळार बाबा विक्रमान मागलें, हांव भियासो पुक्का, म्हाका धैर्य खंय मेळटा म्हणून हांव नेना आसलो. म्हाका धैर्य खंय मेळटा, कोण दिता म्हणून म्हाका कळीत नातलें. पूण हांगा आयल्या उपरांत देवाच्या उतरा वरी म्हाका आज धैर्य मेळ्ळें. म्हाका धैर्य दी जेजू, म्हाका भियोंक लायनाका, म्हाका करपा दी जेजू, म्हाका करनाका, म्हाका धैर्य दी जेजू, म्हाका भियोंक लायनाका, म्हाका करपा दी जेजू. आमच्या मदें आसा ही हेलेन बाय, ती आमच्या कुटुंबाच्या एका भयणीक मेळोंक गेली. ती प्रायमत एकलीच आसा, एकली तिका पळोवंक आसा. आनी तिणें म्हाका फोन केलो, फादर तुमच्याच कुटुंबांतली तुमचे कडेन उलयचें खंय. हांव उलोवन दी म्हणून. तिणें उलयता म्हाका भेन दिसता फादर. भयण न्ही, म्हाका भेन दिसता. म्हणून कित्याक तुका भेन दिसता? तुजें सांगता कोणी ना आसा, बरी मनीस आसा, म्हजी साकरीची सेवकाची बरी मनीस आसा, कित्याक तुका भेन दिसता? न्ही म्हजी इतले भाव भयणी आसात, म्हाका कोणी पळोवंक येनात. तांकां तांचें कुटुंब आसता, तांचेतल्याक सोडू. न्ही म्हजी भुरगीं म्हाका पळोवंक येनात. तांकां आतां काजार जावन तांचें कुटुंब आसता, तांकां भुरग्यां सांबाळूंक, तांचें घर सांबाळूंक सोडू. म्हजी नात्रांय म्हाका पळोवंक येनात. त्या जाल्यार ह्या भयणीन फोनार उलयतना फोन ऑनूच आसा, सांगता हांव एकलीच, म्हाका ना घोव ना, भुरगीं ना, भाव ना, भयणी, हांव एकलीच आसा. पूण हांव धैर्यान आसा आनी सुटसुटीत आसा. म्हाका कांय भिरांत ना. ही भयण मागण्यांत आसली भयण, जेजू वळखली भयण, देवाचे वचन स्विकार केल्ली भयण, संवसारी भयणीक धैर्य दिवंक पळयता. हिका धैर्य मेळना, तिका मेळ्ळें. कित्याक मेळूना? कित्याक मेळूना? संवसारी कोणूच मनीस तुका धैर्य दिवंक शकचो ना. कोण तुका धैर्य दिता? धैर्य दिता, बळ दिता, सदां बाळता, जिवीत म्हजें सफळ करता. धैर्य दिता, बळ दिता, सदां बाळता, जिवीत म्हजें सफळ. कोण? सोम्या तुजें भुतार जिवेदिता, जिवेता वाट म्हजे उजवाडयता. धैर्य दिता, बळ दिता, सदां बाळता, जिवीत म्हजें सफळ कर. शिसांनी जेजूक सांडूंक ना, लोकांनी जेजूक सांडलो. तुका आतां फाटीये देखून तूं कुशी व्हरताय तर जेजू कितें म्हणालो? आपणाकच तो इन्कार करून दी. तुवें तुकाच इन्कार करूंक आसा. तुजी पिडा शिडा, तुजी अस्कत काय, तुजें उणेपण, तें तुजी दुबळी काय, कांयच पळोवंक ना भाव भयणीन. तुवें पळोवन नजो, लेखाक धरून नजो. हांव अस्कत म्हणून, म्हाका शिकप ना म्हणून, हें म्हाका वाचूंक येना, म्हाका सारकें दिसना, म्हाका सारकें आयकना. हे पळय तुजें कुरीस जाल्यार जेजू कितें म्हणटा? कुरीस घे आनी आपलो कुरी सुकोवन घेवन दी आनी म्हज्या पाटल्यान येवन दी. ते पळय कुरीस जाल्यार तुजे, हे तुजे कश्ट जाल्यार, पिडा शिडा जाल्यार हें सकड घे आनी ते सोड न्ही, घेवन ये म्हणटा. देखून सेगनव हें कंतार हांवें केलां, तुमी खाली चीत दिया. मात हें कंतार आयकून तुमी एक चीत दिया उतरां. कन्नडान तें नवें कंतार.
ಬಾರೋ ಬಾರೋ ನೀನು ಬಾರೋ ಯೇಸು ಹತ್ರ ಓಡಿ ಬಾರೋ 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 ನೀನು ಬಾರೋ ಎಲ್ಲರನ್ನ ಕರ್ಕೊಂಡು ಬಾರೋ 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 ನೀ ಬಾರೋ ಯೇಸು ಹತ್ರ ಓಡಿ ಬಾರೋ ಬಾರೋ ನೀ ಬಾರೋ ಯೇಸು ಹತ್ರ ಓಡಿ ಬಾರೋ. ಚಿನ್ನ ಬೆಳ್ಳಿ ತರಬೇಡ ಹಣ್ಣು ಕಾಯಿ ಏನು ಬೇಡ, ಚಿನ್ನ ಬೆಳ್ಳಿ ತರಬೇಡ ಹಣ್ಣು ಕಾಯಿ ಏನು ಬೇಡ, ನಿನ್ನನ್ನೇ ಹಿಡ್ಕೊಂಡು ಬಾರೋ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಹಿಡ್ಕೊಂಡು ಬಾರೋ ಬಾರೋ ನೀ ಬಾರೋ ಯೇಸು ಹತ್ರ ಓಡಿ ಬಾರೋ ಬಾರೋ ನೀ ಬಾರೋ ಯೇಸು ಹತ್ರ ಓಡಿ ಬಾರೋ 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 ನೀನು ಬಾರೋ ಯೇಸು ಹತ್ರ ಓಡಿ ಬಾರೋ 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 ನೀನು ಬಾರೋ ಎಲ್ಲರನ್ನ ಕರ್ಕೊಂಡು ಬಾರೋ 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 ನೀ ಬಾರೋ ಯೇಸು ಹತ್ರ ಓಡಿ ಬಾರೋ ಬಾರೋ ನೀ ಬಾರೋ ಯೇಸು ಹತ್ರ ಓಡಿ ಬಾರೋ. ಚಿಂತೆ ಗಿಂತೆ ನಿನಗೆ ಬೇಡ, ಕಷ್ಟ ನಷ್ಟ ನೋಡಬೇಡ, ಚಿಂತೆ ಗಿಂತೆ ನಿನಗೆ ಬೇಡ, ಕಷ್ಟ ನಷ್ಟ ನೋಡಬೇಡ, ನಿನ್ನನ್ನೇ ಹೊತ್ಕೊಂಡು ಬಾರೋ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಹೊತ್ಕೊಂಡು ಬಾರೋ ಬಾರೋ ನೀ ಬಾರೋ ಯೇಸು ಹತ್ರ ಓಡಿ ಬಾರೋ ಬಾರೋ ನೀ ಬಾರೋ ಯೇಸು ಹತ್ರ ಓಡಿ ಬಾರೋ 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 ನೀನು ಬಾರೋ ಯೇಸು ಹತ್ರ ಓಡಿ ಬಾರೋ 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 ನೀನು ಬಾರೋ ಎಲ್ಲರನ್ನ ಕರ್ಕೊಂಡು ಬಾರೋ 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 ನೀ ಬಾರೋ ಯೇಸು ಹತ್ರ ಓಡಿ ಬಾರೋ ಬಾರೋ ನೀ ಬಾರೋ ಯೇಸು ಹತ್ರ ಓಡಿ ಬಾರೋ. ರೋಗ ಬಾಧೆ ಇಟ್ಕೊಂಡು ಬಾರೋ ಪಾಪ ಭಾರ ಹೊತ್ಕೊಂಡು ಬಾರೋ, ರೋಗ ಬಾಧೆ ಇಟ್ಕೊಂಡು ಬಾರೋ ಪಾಪ ಭಾರ ಹೊತ್ಕೊಂಡು ಬಾರೋ, ಓಡುತ್ತಾ ಓಡುತ್ತಾ ಬಾರೋ ಓಡುತ್ತಾ ಓಡುತ್ತಾ ಬಾರೋ ಬಾರೋ ನೀ ಬಾರೋ ಯೇಸು ಹತ್ರ ಓಡಿ ಬಾರೋ ಬಾರೋ ನೀ ಬಾರೋ ಯೇಸು ಹತ್ರ ಓಡಿ ಬಾರೋ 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 ನೀನು ಬಾರೋ ಯೇಸು ಹತ್ರ ಓಡಿ ಬಾರೋ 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 ನೀನು ಬಾರೋ ಎಲ್ಲರನ್ನ ಕರ್ಕೊಂಡು ಬಾರೋ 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 ನೀ ಬಾರೋ ಯೇಸು ಹತ್ರ ಓಡಿ ಬಾರೋ ಬಾರೋ ನೀ ಬಾರೋ ಯೇಸು ಹತ್ರ ಓಡಿ ಬಾರೋ. ಸಾವು ನೋವು ನೋಡಬೇಡ ದುಷ್ಟರಿಗೆ ಹೆದರಬೇಡ, ಸಾವು ನೋವು ನೋಡಬೇಡ ದುಷ್ಟರಿಗೆ ಹೆದರಬೇಡ, ಕ್ರಿಸ್ತನಲ್ಲಿ ಪ್ರೀತಿಯನ್ನ ನೋಡು ಕ್ರಿಸ್ತನಲ್ಲಿ ಪ್ರೀತಿಯನ್ನ ನೋಡು ಬಾರೋ ನೀ ಬಾರೋ ಯೇಸು ಹತ್ರ ಓಡಿ ಬಾರೋ ಬಾರೋ ನೀ ಬಾರೋ ಯೇಸು ಹತ್ರ ಓಡಿ ಬಾರೋ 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 ನೀನು ಬಾರೋ ಯೇಸು ಹತ್ರ ಓಡಿ ಬಾರೋ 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 ನೀನು ಬಾರೋ ಎಲ್ಲರನ್ನ ಕರ್ಕೊಂಡು ಬಾರೋ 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 ನೀ ಬಾರೋ ಯೇಸು ಹತ್ರ ಓಡಿ ಬಾರೋ ಬಾರೋ ನೀ ಬಾರೋ ಯೇಸು ಹತ್ರ ಓಡಿ ಬಾರೋ ಬಾರೋ ನೀ ಬಾರೋ ಯೇಸು ಹತ್ರ ओडी बारो. जेजू त्यांचं म्हणटा तुमचो कुरीस घेवन आपलो कुरीस सुकन घेवन दी आनी म्हज्या पाटल्यान येवन दी. देखून कुरीस म्हळ्यार कितें म्हणून तुमकां एकांतरांत हांवें तुमकां दाखोवन दिलें. कंत बेजारां हिराराय पातकां दुस्मान आनी कितें राग हगे मोसोर आनी कितें पिडा शिडा कश्ट नश्ट संकश्ट आज मनीस भाव भयणीनो हें सकट आपण दिलां कोणें ताचो पाटलाव करतना व्हडलो बऱ्यांतली बरी एक साक्ष दिली बाबा एंड्रू. एका काळार कितें जावन आशिल्लो आज देवाक खऱ्यांनी सद्या वळखल्या वरी ताजे कश्ट निवारल्यात म्हणून ताणें सांगलें की ना. पिडा निवारल्या म्हणून हय मग ताजी दुबळी काय निवारल्या म्हणून हय की न्ही. कितें जावन आसलो ह्या पातकांत पडोवन काळोखांत संपडोवन इश्ट सांगाता पडोवन वायटात धारून सर खोटेपण ह्या संवसारांत करून जेजूचे आयिल्ल्या वरी देखून जिवे जिवे दाखले आमी कित्याक दिता म्हळ्यार तुमकां कितें म्हळ्यार हें करूंक आत्मा अवलोकन म्हणटात म्हळ्यार आमच्या आत्म्याची तपासणी करूंक. कोणाक वयर धरूंक किंवा कोणाक सकला घालूंक न्ही आमच्या जिविताची एक तपासणी करूंक व्हरोन पळोवची. देखून हरयेपुटी देवाचे उतर आयकत आसतना आमी व्हरोन पळोवंक आसा. व्हरून घरा व्हरून पळोवंक न्ही. थोडे घरा व्हरून पळयना आनी सोडा घरा व्हरून थंय दवरले मागीर थंयच व्हरता. देखून तुमचो कुरीस घेवन म्हजो पाटलाव करा. सो कोण आपलो जीव वाचोवंक सोदता तो आपलो जीव होगडायता. आतां सबार जाण आमी जीव वाचोवंक सोदता
कुडीची भलायकी जोडच्या खातीर कुडीची दाजूसकाय जोडच्या खातीर कूड सांबाळच्या खातीर कुडींचो जीव कोणाक तुमकां केन्ना आयला हांगी म्हज्या मती काल येवचे मेल्ल्या उपरांत ताजो जीव खंय गेला म्हणून हाच्या पयलीं जायते पिट्यान सांगलां ಸತ್ತ ಮೇಲೆ ನನ್ನ ಹೆಂಡತಿ ಮಕ್ಕಳ ಗತಿ ಏನಾಗಬಹುದೆಂದು ಚಿಂತಿಸಬದಲು ಸತ್ತ ಮೇಲೆ ನನ್ನ ಗತಿ ಏನಾಗಬಹುದು ಚಿಂತಿಸುವುದು ಉತ್ತಮ सभासान आमी कितें करता जीव आसतना आची ताची अंची तांची कंत आनी आमकां मरणाच्या तोनीर आसतना हांव मेल्यार बायले कितें जायत भुरग्यांक कितें जायत हांकां कितें जायत तांकां कितें जायत आमकां गंत तांची आमी काल न्ही पोर सैरी आयिल्ली हांगा आमची नवी सैरी आयिल्ली म्हाका मेळोंक आयलो ती वर्साची मीस जाल्या उपरांत म्हाका मेळोंक आयिल्ल्या उपरांत ऑफिसान बसून उलयताना हांवें ताका सीदा सांगून सोडलें कोणी मेल्ली खबर आयकल्यार म्हाका संतोश म्हणटा ताका हेपटी धर नाहल्ली मागीर तोच म्हणटा तुमी सांगचे सोमा फादर आमकां क्रिस्तांवांक दुखू ह्या मुस्लीम भावांक कोणी मेलो म्हळ्यार संतोश ताजे कश्ट गेले पिडाक गेली ताजें कितें पुरो वजें गेलें ताका ह्या संवसारांत दुस्मान नात ताका कोणी दग दितले नात ताजे वयर केस घालतले नात हे नात तोच म्हणटा तुमी तुमच्या विशयान चिंतून कंती करतात मेल्ल्या मनशाक सूख देखून हाज्या पयलीं जायते फावटी सांगलां देवान तें आमकां रूप दाखोवन जालें देखून आमी संवसारा खातीर रडोन रडोन वेता संवसार सोडून वेताना मनीस हांसोन वेता आनी तुमी पळय म्हजें जालें हांव सुटलो म्हणून वजें कोणाक कंत कोणाक बेजाऱ्या कोणाक इराराय कोणाक आनी कितें संकश्ट कोणाक मेल्ल्याक गे आसल्यांक मागीर रडटात कित्याक दूख पावतात कित्याक कोणा खातीर दूख देखून हे कश्ट हो कुरीस ताच्या पयल्याच आमी जिवांस आयला जाल्यार तुजो जीव म्हज्या हातान ना सगळें वडोली सांगलें न्ही सगळें कोणाचें सरस्वती मागीर आमकां आयकूंक मेळटलें पयल्या वाचपान सगळें ताचें न्ही तुजें म्हजें आमचें आदल्या हप्त्यांत हांवें तुमकां शिकोवन दिलें न्ही आमी सगळें आमचेंच म्हणल्यार बरें जीव कोण आसूं कोण हातावन आयला कोण हातावन आयला कोणाच्या अधीन आसा तबेंत आसा कोणाक तो काडचो या दवरचो अधिकार आसा ना तुका या म्हाका आनी कोणाकी देवाक एकल्याक मात्र देखून हांगा सांगता जीव होगडाय नाकात जीव म्हळ्यार तुमचो आत्मो ना संवसो जीव होगडाय नाका कूड होगडायल्यार वण्णी प्रभावा क्लिफर्ड 32 वर्सां कुडीन तो कश्ट नासलो 32 वर्सां संवसारांत आसतना कूड होगडायली ताणें पूण बेड्डार आसतनाय कोण आसो सांगात ताका कोणाक आयकोन कोणाक वळखोन कोणाक तो सांगाता घेवन आसलो देखून हांगा म्हणटात तुजो जीव होगडावन सगळो संवसार तुवें जिखलो इतर कितें म्हणालो जेजू पूण जो कोण म्हजे पासत आपलो जीव होगडायता ताचे पासत ताच्या राजा पासत ताच्या मान मायमेक पासत होगडायता तो आपलो जीव निजायकी वाटयता ताचे पासत जीव वरयता म्हळ्यार अर्थ कितें जियेल्यार रितासो मेल्यार रितासो जियेता या मरता ताचे खातीरच म्हणलें तें उतार सांपावलाचें हांव जियेता म्हज्या सोम्या खातीर हांव वावरता म्हज्या सोम्या खातीर हांव गायता म्हज्या खातीर जेजू खातीर गायता हांव जेजू खातीर गायता जेजू खातीर गायता हांव जेजू खातीर गायता म्हज्या जेजू खातीर गायता हांव जेजू खातीर गायता म्हज्या जेजू खातीर गायता हांव जेजू खातीर हाज्या पयलीं तुमकां एक हांवें वस्ते तरेन म्हज्या एका शिकोण्यान सांगलें तुमी आयकलां जावं पुरो आमच्या रिलिजियस बेसांत ह्या जाका आसात भाव ब्रदर आसात भयणी आसात तशें ब्रदरांच्या हातूंत एकलो ब्रदर थंय तावन आयिल्लो परगांवांत विदेशांत आनी तो येवन हांगा इंडियांत रिलिजियस ब्रदर तो तरणाट्यांक कार्पेंट्री शिकयतालो म्हळ्यार जेजू सुतारी न्ही सुताऱ्याचो पूत न्ही देखून हांवें चिंतलें हांवें जेजूच्या बापाय जुजे बरी काम केल्यार जेजूचें काम केल्ल्या बरी म्हणून तो एकलो भाव आसलो ब्रदर आनी जायत्यांक व्हडलें कालें म्हणटा वर्कशॉप काडलें आनी जायत्यांक थंय मध्य प्रदेशांत क्रिस्तांवांक न्ही अक्रिस्तांवांक सगळ्यांक तांकां कितें म्हणटात हांगा आपल्या ITI पळय शिकयतात कणगी
इलेक्ट्रिकल प्लंबिंग कार्पेंट्री आनी कितें परत शिकता तशें आमकां पुरा मिशिनार पुराय रुकाट कातरूंक आनी बरें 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 डिजायनाची काबाटां चेरां आनी कितें आनी पुराय सोफा सेट आनी फर्निचर करूंक शिकयलें. शिकोवन शिकोवन तो मरतना ताणें निमाणें म्हणलें एक उतार आसा, ओ आय हॅव वेस्टेड माय लायफ म्हणालो. ताज्या तोंडांत लायिल्लें उतार, ओ आय हॅव वेस्टेड माय लायफ म्हणालो. एक रिलिजियस ब्रदर जावन हांवें देवाचें काम करीत आसलें, देवाचें उतर परगट करीत आसलें, देवाचें रास तापान करीत आसलें. हांव संवसारांत मनशांक संवसारी काम करूंक शिकोवन आज मरणाच्या तणेर आसतना म्हाका कळ्ळें, आय हॅव वेस्टेड माय लायफ म्हणालो. थोडीं वर्सां जाल्यार म्हणणी तूं सोम्या खातीर तुजो जीव वगडायता जाल्यार बाबा न्हू, तुजो जीव तूं सांबाळटाय की बरें येयलां थंय. म्हजे खातीर आपलो जीव होगडायता तो आपलो जीव निजायकी वाटयता. आज तुका आनी म्हाका आमकां तुजो जीव सांबाळच्या खातीर, तुजो जीव ताचे खातीर जिये. हांवें सांगलें आतां म्हज्या ह्या कामाचो गूट तुमकां हांवें सांगला जायते फावटी. कित्याक म्हज्या राकांत आयलेल्या वेळार म्हाका आयिल्लें उतार, हांव तुजे खातीर मेलां, तूं म्हजे खातीर, म्हजे खातीर, म्हजे खातीर, म्हजे खातीर म्हणून जेजून सांगलें, न्ही कोणाय खातीर. आज तुमकां हें सारकें उक्त्यान सांगता, आज हांव जियेता जाल्यार न्ही संवसारा खातीर, न्ही संस्था खातीर, न्ही समाजा खातीर, न्ही कुटुंबा खातीर, न्ही सैऱ्यांदाऱ्यां खातीर, न्ही ह्या सभे खातीर, ताचे खातीर. सुवार्थ ताची. आज हांव कित्याक अशें सांगता म्हळ्यार तुवें आनी हांवें वेळ उतरोवंक ना, आमी आनी कितें जिवासावंक ना आसांगी ना. तर ह्या फुडें हांवें कितें करयेत, सोम्या कडेन दिसारा, सोम्या तुज्या सेवेंत हांवें म्हाका कशें कितें करयेत. त्याग करूंक आसा. हाज्या पयलीं जायत्या फावटी हांवें तुमकां सांगलां, त्याग. सोम्या खातीर तुजो त्याग कितलो. कितें शाश्वत न्ही, हो संवसार शाश्वत न्ही, म्हजें घरदार शाश्वत न्ही, म्हजे बिझनेस शाश्वत न्ही, म्हजी गोरवां शाश्वत न्ही, म्हजी कुंकणां शाश्वत न्ही, म्हजी सुनी माजरांय शाश्वत न्ही. वय सांगा, ती तुका सरकार व्हरता ते, या तुजे भाव भयणी तुका सरकार व्हरता ते, व्हरता कोण? तर आज तो संबंध घट करा, तीर करा. म्हज्या सोम्या सवें हांवें सदांच आसा. सोम्यात हांवें कितें पयस वचून दुसरी पयस गेल्यार न्ही म्हजें दुसरी संवसार मनशां पयस गेल्यार न्ही म्हाका कांय फरक ना. तूं सोम्या सवें सोम्याच्या कोर्टांत तांचो कांय तूं तिरस्कार करिनाय, द्वेश करिनाय, राग करिनाय, तांचो तुवें संबंध तुटोवंक ना. तांकां वडोल भावान सांगलें न्ही, पयलें कोणा सांगता हांव आसलें ती म्हज्या सशी येनात. हाजो अर्थ न्ही ती येनात म्हणून हांवें तांचे सशी वेशी पाठी. आतां तुका पळोवन तांणी तुजे मारिपात कोणा सशीचे हें गरजेचें. साबार फावटी भाव एंड्रून धाकले दिल्यात न्ही, तूं रे एंड्रू म्हणून हांगा आयल्या प्रवीच मीत पावता वय मू. तूं फाटीं गेला तांचे सयची ताजे उतार आयकोन ताका पळोवन हांगा येवची वाट तांकां उक्ती जाल्या. देखून म्हजे पासत म्हणटा जेजू, ताचे पासत तो वारयता, तो ताजो जीव निजायकी वाटयता, राखता, सांबाळटा. मुखार वास. मनशान आपलो जीव होगडावन सगळो संवसार जोडलोच म्हणया तर हातूंत ताका कितें फायदो. संवसारांत मनीस कितें पळयता. आतां हांवें दाखलो दिलो न्ही ह्या बाबा स्टॅनीक, तो म्हणटा न्ही म्हाका 4 लाख म्हयन्याक मेळिल्ले जाल्यार कितें उपकारता सगळो संवसार जिखून, तुजें बिझनेस म्हणून, संवसारान नांव जोडून तुजो जीव तुवें होगडायलो तर जेजूच म्हणटा कितें ताका फायदो. वा आपलो जीव पाटी घेवंक मनशान दुसरें कितें दिवये. आदल्या हप्त्यान ती शिकोवन दिल्या ग्रेस्त पिशाची वय मू. तुजो जीव पाटी घेवंक पयशांनी पाटी घेवंक जाता की सांगा. बँकांत करोडांचे आयवज आसा, इतलो देवाच्या नांवार बरोवन तुजो जीव पाटी घेवंक जाता की. पोर हांवें सांगलां तें उतार किर्तनाच्या बुकांत 40 आनी वळ 9 आनी 10 आयका. दोडू दिवन ससनाक जी अशें करूंक जाय. कोणाय की ससनाक जी अशें करूंक जायना. फोंड केदींच पळयना अशें करूंक जायना. फोंड केदींच पळयना अशें करूंक जायना. 8वी वळ वाचता तूं. जिवाचे सडवणेचें मोल खरेंच व्हड,
ते मनशाचे तांकी भायर. हा, तुझ्या जीवाच्या सोडवणेचे मोल कितने आसा खरेंच ते वर्ड. ते मनशाचे तांकी भायर. ते मनशाच्या तांकी भायर तुझो जीव राखसो एकलो आसा, सांबाळचो एकलो. म्हाका तूं राखताय, म्हाका तूं पोसताय, म्हाका सांबाळताय, म्हाका सोडयताय. म्हाका तूं राखताय, म्हाका तूं पोसताय, म्हाका सांबाळताय, म्हाका सोडय. लुकाच्या वांजेलांत अवस्वर 9 वळ 50 आणि 7 आणि 2 ऐका. लूक चॅप्टर 9 वर्सेस 57 to 62. आपली वाटदन ते मुखार वेताना कोण एकलो जेजू लागीं म्हणालो, वेताय थंय, हांव तुजो पाटलाव करून येता. जेजू पाटलाव करून तितलो सुलाभ न्ही. जेजून करचें आश्चर्य अजापां विस्मितां जेजूच्या पाटलांनी वेचो लोकांचो जोमो पळोवन ताची पॉप्युलॅरिटी पळोवन हो एकलो तरणाटो म्हणटा तूं वेताय थंय, हांवूय तुज्या फाटल्यान येता म्हणटा. जेजू ताका सत्राय दिता कितें म्हणून. पूण जेजून ताका सांगले, जेजून ताका सांगलें, कोल्याक मांटी आसात, कोल्यांक माटी आसात, सुकण्यांक घोंटेर आसात, सुकण्यांक घोंटेर आसात, पूण मनशा पुताक माते तिंकूंक सयत सुवात ना. म्हळ्यार तूं म्हज्या फाटल्यान आयला, तुका सिक्युरिटी, तुका बरें रावंक खावंक जेवंक न्हेसोंक पांगरोंक संवसारांत माझो मारूंक आसा म्हूण चिंताय गी. बरो कोले माट्यांत आसात, सुकणी गोंट्यानांत आसात, पूण मनशा पुताक संवसारांत आसलो पूण संवसाराचो न्हय म्हणल्याचो अर्थ वो. मनशा पुताक मातें तेंकूंक सयत सुवात ना म्हळ्यार ताका आसरो, ताका आमचे बरी घरां आनी बरें नातली. तितून पर्यंत ताका तो लबदोंक ना, आशोंक ना, चिटकोंक ना. देखून मुखार ऐका. अनेकल्याक ताणें म्हळें, पूण अनेकल्याक ताणें म्हळें, तूं म्हजो पाटलाव कर. तवळ ताणें जाप दिली, अनेकल्याक ताणें सांगलें, हांगा एकलो कुर्शी व्हरता ताजो पाटलाव करूंक, पूण जेजू सांगून आयकता साकांग काम पुटली. आनी एकल्या जेजू सांगता तर तूं म्हणी म्हजो पाटलाव कर म्हणटा, तो पळय नीब दिता, कळ्ळें नीब. तवळ ताणें जाप दिली, सैबा हांव वचून म्हज्या बापायक मातयेक पायता पर्यंत. म्हज्या बापायक आनी आवयक पयलें हांव सांबाळटा, मागीर तुका पळयता म्हणालो. पयलें म्हज्या बापायक आवयक सांबाळून ती मेल्ल्या उपरांत हांव तुजो पाटलाव करता म्हणालो. म्हज्या बापायक आवयक मातयेक पायता पर्यंत पूण म्हाका अवकाश दी. म्हाका संवसारांत रावंक सोड. तर कोण ती मरता पर्यंत जायतीं जाणां 7 जाणांनी म्हणलें आसा, आवय बापय मरता पर्यंत म्हाका येवंक जायना. ती मरच्या पयलें तुजो मरूंक आसाय. आमकां गत आवय बापायची. भाव भयणीन आमकां आमच्या आवयक हांव सांबाळटा म्हणलें चिंता दवरून आमी सांबाळटा जाल्यार खंडीत जावन आमी सांबाळिना. पण हांव जेजू सरचें येताना हांव 6 दीस म्हज्या आवयक सांबाळून आसा. हांगा आमची भयण आसा रिटा, ताची आवय उतार प्रायर आसा. आनी सगळे भाव भयणी म्हणटा ना तुवें पळयचें म्हणून. ताणें पयलेंच कंडिशन घालां, शुक्रार शेनवार 2 दीस म्हाका मागण्या वचूंक जाय. उरले जाल्यार 5 दीस हांव पळयता तें पळोवन आसा. उरल्यांक 1 दीस आवय बापाय पळोवंक नाका. हें भयण मागण्यांत आसलें भयण आपल्या आवयक सांबाळूंक आपल्यान 5 दीस सांबाळून आसा, 2 दीस जेजू शेत. पूण हांगा एकलो म्हणटा ना हांव म्हज्या आवयकच बापायकच सांबाळटा, मागीर पळयता. ती मेल्ल्या उपरांत पळयता. म्हणजे जेजून कितें म्हळें, पूण जेजून ताका सांगलें मेल्ल्यांक मेल्लेस मातयेक पावून दी. आतां तुमी चिंतात मेल्ल्यांक मेल्ले कशे मातयेंत पळयतात. मेल्ले म्हळ्यार कुडीन मेल्ल्यांक आत्म्यान मेल्लेत मातयेक पावून दीत. समजता तुमकां. इगर्जे भितर पांय दवरनातले कोणाचे मोर्न वोवंक तांकां फोंडांत दिवंक कितले चुरूक कितले कितें आसात म्हणटात सुटसुटीत आसा. तुमी पळयले, हांवें खुद्द पळयलां. भितर येनात, इगर्जे भितर येनात, मागण्यांत नात. ते सगळें कितें म्हणटात मी सुरू जाल्ल्या घडयेंत नाका जाता भितर नात. पण तांकांच मोर्नाचे दिसा पळयल्यार पेट वोवंक, पेट भायर व्हरूंक, पेट पोंडांत दवरूंक बाबा. हांगा जेजू तांचे विशयांत उलयता. मेल्ल्यांक मेल्लेस मातयेक पावून दीत. तूं वच आनी देवाचे राज परगट कर. हांवें सांगल्यार तुमी म्हाका पातर उडोवंकात.
तुमच्या घरा मेल्ल्यांक सोडा साहेबा थंयस तुमी ये हांगा रितीरेक म्हळ्यार तुमी खंडीत म्हाका फातर हाडून दिवंक हांगा हांगा जेजू सांगता मेल्ल्यांक मेल्लेस मातयेक पावून दित तूं वोस आनी देवाचे राज परगट कर. देवाचे राज परगट कर. देखून कोणी पिडेस्त आसात मरणाच्या तैनीर आसा जाल्यार मेल्ल्या उपरांत तांकां पळोवंक येवंक ह्या पोंडान घालूंक येनाकात भाव भयणीनो. ते निमाण्या घडये जाल्यार ते पिडेंत आसतना ते दाळा वचून तांकां देवाचे राज परगट करा. तांचो आत्म बचाव जावच्या खातीर तांचो जीव तांणी वाटावच्या खातीर. मेल्ल्या उपरांत तुमी वचना जाल्यार म्हणणी पळयना जाल्यार म्हणणी मरच्या पयलें तांकां तांचो जीव वाचोवंक वाटावंक तुमी सुवार्ता दिया. ती जावन आसा खरी सेवा. उरल्यांनी तांची कूड सांबाळली पूण देवाचो मनीस तूं वयस जाल्यार तूं तांचो जीव सांबाळूंक कशी व्हरता तांचो आत्म सांबाळूंक कशी व्हरता. ह्या सभाजनाक हें कांयच पडोवन वचोंक ना. मरच्या पयलें तरी तांणी जेजूक उलो मारी जाय. देखून म्हाका संतोश कितें हांगा मागण्याक येवन कोणी मागीर उतार प्रयान करता जाल्यार तांकां आनी माने गड्यो कितल्योय आसा कितले दाखले आसात. आनी पयलो दाखलो जावन आसा तिणें एलिसबाई म्हणली आमची बळकुंजेची ती ट्रिनिटीकारांत येताली ती आमच्या एलेन बाय बरी हांव कर पूण प्रायवंत. तिणें म्हजे कडेन विचारलें फादर निमाणे गडे मरणाच्या तैनीर आसतना हांवें कितें म्हणा जाय म्हणून. त्या दाळा तिका हांवें शिकयल्लें मागणें जेजू तूं म्हजो हांव तुजी म्हणून बाय तितलेंच. आनी शिकयलें मागणें ताजे उपरांत सुमार वर्सां ती आयल्या मागण्याक आयल्या आनी निमाणे तिणें म्हणलीं उतरां तींच सकय. तिच्या सांगात आसल्यान मागीर हांव भेट दिवंक गेल्लो ती एकटी पडयल्या उपरांत तिका पॅन कार्ड यें जाल्या उपरांत आनी तिच्या भयणीक सैऱ्यांकर आसली त्या पळोवंक गेल्ल्या वेळार ताजे उपरांत ती अंतरल्या उपरांत तिच्या कुटुंबाक सांगलें तिणें म्हणलें निमाणे उतरां जेजू तूं म्हजो हांव तुजी. आत्मा उगडायलें सांगा. जेजूने कितें म्हणलें बापा तुज्या म्हजो आत्मा उपसेता बापा तुज्या हाता म्हजो आत्मा उपसेता. जेजू तेंच म्हणटा तुजो आत्मा बचाव कर तुजो जीव बचाव कर. आतां पाटी आनी हांगा आयच्या शुभ वर्तमानेक मनशापूत आपल्या बापाचे महिमेन आपल्या दुतां सवे येतलो आनी ते वेळी हर एकल्याक ताच्या ताच्या करण्या प्रमाणे प्रतिफळ दितलो. आतां जेजू कितें आशेता तो आयला संवसारांत जियेला गेला सगळें दाखोवन सांगून वय मग सगळे गोट सता मिस्तर आमकां कळीत खबर न्हू. आतां तो मनशापूत परत येताना तो कितें पळोवंक आशेता तुवें ताका राखोवन रावल्लो तुवें ताका वळखलो. त्या 5 आंवकारींची कळटा म्हणून दिवे घेवन तेल घेवन आसल्यांची पळय मू ती कशी आसली वराताक मेळोवंक तयार आसली. उरल्यो 5 बुदनातल्यो तरी आज मनशापत परत येताना तुका आनी म्हाका आमकां आपूण व्हरून खंयची घडी आमी नेना तूं आनी हांव तयार आसा घेवं म्हणलें ताका स्विकार करूंक. ती वळ परत्यान वास मनशापूत आपल्या बापाची महिमेन आपल्या दुतां सवे येतलो आनी ते वेळी हर एकल्याक ताच्या ताच्या करण्या प्रमाणे प्रतिफळ दितलो. करण्या प्रमाणे प्रतिफळ. आतां आमी जेजूच्या सेवेंत आसा तर वायट आदारता बरें आदारता. आतां मनशांनी जेजूच्या एकवटान येवच्या पयलें चिंतनांनी शब्दांनी करण्यांनी दिश्टीन आयकोन्यान उलोवण्यान करण्या बाबा नेंगी रास नासली बाटी नासली कस्तळ्याची. आज आमी चिंतूंक गेल्यार थोडे फावटी आमी खंय म्हणी सुकलांगी सम्या कणाक म्हणे दुखलांगी सम्या खंयच्या रितीन तुजे उतरा विरोध केलांगी सम्या म्हळ्यार चिंतून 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 विसजे पडटा खंय म्हणी कडेक नेंगी कांय नातल्या वेळार म्हणी सम्या तूं जाणाय खंय हांव सुकला म्हण सुकला जेजू सुकला हांव खरेंच सुकला बोरे आदारूंक हांव सुकला जेजू सुकला हांव खरेंच सुकला बोरे आदारूंक सुकला. माफ कर म्हाका माफ कर म्हाका माफ कर. लुकाच्या वांजेलान आमी वाचता अवस्वर 14 आनी 25 व्हड जो जेजू फाटल्यान वेतलो.
देखून आतां हांवें पळयता थोडे कडेन ओट जमो येता मागीर खंय नया मायाक जाता आमी नेनाव ऐका एक दीस लोकांचे वोट जोमे जेजूच्या फाटल्यान वेतले तवळ पाटिंगोवन तांकां तो सांगी लागलो जर कोणी म्हजे चरशी येता पूण आपल्या आवय बापाय आतां ऐका परतान सांगता आपल्या आवयक आपल्या बापायक बायले भुरग्यांक बायलेक भुरग्यांक भावा बहिणी भावांक भयणीक आनी आपणाक कोणाकच मुखार दवरूंक ना कोणाकच मुखार दवरूंक ना बाबा ना बापायक ना आवयक ना बायलेक ना भुरग्यांक ना भावांक ना भयणीक आनी आपणाकी मुखार दवरूंक ना कोणा मुखार दवरीचे ಮುಂದೆ ಹೋಗುವೆನು ನನ್ನ ಯೇಸುವಿನೊಂದಿಗೆ ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ कोणाकच मुखार धरूंक ना तस्सो पयलो तो एकलोच तुजे बिझनेस मुखार दवरनाका तुजे बायलेक या गोवाक मुखार दवर तुज्या भुरग्याक मुखार दवर तुजे शिकाप मुखार दवरनाका आज लोकांनी कितें केलां संवसाराक मुखार दवरून संवसारांतल्या मुखार दवरून सेवकांक मुखार दवरून बायले भुरग्यांक मुखार दवरून आवय बापाय मुखार दवरून या बिझनेस मुखार दवरून शिकाप मुखार दवरून जिवन आज होगडायलां पण ताका तुवें मुखार दवरलें उरलें सगळें सांबाळूंक जाता भाव भयणी कितें जायना 31 वर्सां ताका मुखार दवरला देखून 31 वर्सांनी कितलें पुरो सांबाळूंक हांव शकलां आनी आतां हें सांबाळटा आनी मुखार सांबाळूंक शकता हंकार न्ही गर्व न्ही हकिकत म्हणटा सत सत हें सत हें सगळें करूंक शकता कोण फिलीप घरां बरल्या पत्रांत आनी आवस्वर 4:13 सांपोलोन म्हळ्यार बरी म्हाका बोल दितेले आसोवे ऐका म्हाका बोल दितेले म्हाका बोल दितेले आसोवे सर संगती करूंक हांव सर संगती हांव करूंक शकता बोल दितेले आसोवे कोण दिता बोल तो दाखवाल हांव फांटो जाल्यार म्हाका बोल कोण दिता फांट्याक सांगा तो गोवळी ताजे हिणांतल्यान शेळीन जाल्यार 5 सरव दिवन नितळ उदक दिवन म्हाका बोल दिता कोण तो म्हजो बापूय ती म्हजी आवय जाल्यार हांव ताजो बाळ जाल्यार म्हाका पोषण दिवन म्हाका बोल दिता कोण कित्याक समजना कित्याक समजना तुका ह्या म्हाका आमकां आज आमी ताका साकोन पळोवंक ना भाव भयणीनो आज निजायकी आमी ताका साकोन पळोवना कितें 34 आनी 8 सांगता न्ही साकोन पळय साकोन पळय तूं आयकोन पळय तूं कितली मधुर ते बोरे कबार संताचे ते कितली रुचीक मेळची ना खेदेस खंयच्याय जाग्या साकोन पळय तूं आयकोन पळय तूं कितली मधुर ते बोरे कबार गॉड सांताची ती कितली रुची मेळची ना केदेस खंयच्याय जाग खंडीत ना साकोन पळयला देखून 31 वर्सां तावन तूं कितें म्हणटात माश्टली उदकांत आसल्या पळय आज भाव भयणो ह्या सतांत आमी रोंबासे आनी देखून मास मुखार सर कोणी म्हजे सरशी येता पूण आपल्या आवय बापाय बायले भुरग्यांक भावा भयणी आनी आपणाकच पाठ करिना तर ताच्यान म्हजो अशीच जावंक आतां पाठ करची म्हळ्यार कितें तांकां सोडून वाटेर घालून येवचें म्हणून न्ही म्हळ्यार जेजूचो मोग करच्या खातीर ताजो फाटलाव करच्या खातीर तूं इल्लो त्याग करताय इल्लो त्याग वेळाचो त्याग मोगाचो त्याग सेवेचो त्याग तांची सेवा करताय ती सेवा कर उर्बेन तूं जेजू अशें धांवून येताय तुज्या सेवेक फळ आसा तांचोय मोग करताय तांचे चड मोग जेजू करूंक येताय तुज्या मोगाक फळ आसा तांची सेवा करताय ती सेवा करून हांगाय जेजूची सेवा करूंक येता तुज्या सेवेक ह्या सेवेक आनी त्या सेवेक जेजूचे आशिर्वाद आसा देखून ते कांतार आमी केले मोग करूंक म्हाका जाय जेजू वेंग मारून तुज्या कुर्साक संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशे पावला हांव तुजे सरशे मोग करूंक म्हाका
आजीच इतलो मोग केल्ल्यावर बाबा न्हू हेराचो मोग करूंक सांगता हेरांची सेवा करूंक सांगता हेराचे गरजां ती पावोवंक हांव सांगता कोणाय की खंय म्हणटात कसरो म्हणून विंगड दवरना पूण जेजूचो चड मोग केल्ल्यावर हर एका कामांत हर एका गरजांत हर एकल्याच्या सुखात वांटेली जावंक साद जाता कित्याक जायना कित्याक बोल दिता कोण धैर्य दिता कोण वेळ दिता कोण सगळो खंयच्याय वेळ उणो जाल्लो ना आतां मुखार वाचता जो कोण आपलो कुरीस वावून म्हज्या फाटल्यान येना ताच्यान म्हजो शीस जावंक रिटायरमेंटाक राखा नाकात हांव रिटायर्ड जाल्ल्या उपरांत जेजूचो फाटला करता म्हणून कुरीस घेवन ये म्हणटा कोण आपलो कुरीस घेवन म्हजो फाटलाव करना तो म्हजो ताच्यान म्हजो शीस जावंक नजो मुखार वाचता एक दोन दाखले दिल्यात तुमचे पैकी कोणी एकलो एक बुरूस बांदूक अपेक्षिता जाल्यार ते अखेर करूंक आपणा लागीं आस्पद आसा की घर बांदतना बरें प्लॅन करतात काजा जातना बरें प्लॅन करतात परगांव वचत जाल्यार बरें प्लॅन करतात वय बिझनेस घालचे जाल्यार बरें प्लॅन करतात जेजूचो फाटलाव करता आसतना कित्याक आमचें प्लॅन जायना देखून तुका दाखलो दिला म्हाका तांक आसलें मात हांव घराक बुन्याद घालता आनी तें हांव पोंता पळयता म्हाका वय साध्य जाल्यार मात्र हांव कितें शिकूंक शकता जाल्यार मात्र हांव शिकपाक वेता ना जायना म्हणजे बिझनेस करूंक जाता जाल्यार मात हांव सुरू करता नाल्यार करिना वय कितें कशें आमी वेळ काडटा आनी कशें आमी प्लॅन करता येवजण घालता आनी त्या खातीर दीस रात आमी वावर करता खंय वचूंक कित्यार जेवी नासतना काले म्हणटा ते न्हय नासतना थोड्यांक दीस आनी रात ते येवजण संपून काय काडूंक देन हांगाय ताजेन वर्तें येवजणी ह्या खातीर जायत्यांनी तुमी हें केला त्याग केला देखून हांवें सांगलें न्ही आतां 7th मात्र आतां मिनवणच्या मागण्यांत जायत्यांनी त्याग करून बरें मन दाखयलां पूण बरें मन दाखयल्या पावना तुमच्या समर्पणान तुमी थीर रावंक आसा बावरतान तुमी घट्ट रावंक आसा जोशुआक सांगता न्ही थीर आसा न्ही सांबाळ म्हणून जोशुआ चॅप्टर 1 and verse 8 and 9 जोशुआच्या बुकांत वसवारी 1 आणि 8 आणि 9 धर्मशास्त्राचें पुस्तक सदांच तुज्या वंटाचेर दवर देखून सदांच म्हणून काही अप्रूप न्ही सदांच तुज्या वंटाचेर म्हळ्यार कशें देवाचें उतर सदांच तुज्या वंटाचेर तशें आनी तांतू बरयला ते तुवें सत्रायेन पाळचे खातीर दीस आनी रात ताचें ध्यान कर देखून सत्रायेन तुवें वावर करचे खातीर दीस आनी रात तुवें वावर करचे खातीर तेतना तूं तुज्या सर्व कामांनी सुफळ जातलोय आनी तुका जैत लाभतलें ते जाणा कशें तूं तुज्या कामांत दीस आनी रात म्हळ्यार वावरता तेजें सोम्याच्या तूं 7th हितून दिसान रावता तुका जैत मेळटलें जैत दिता कोण सोम्याच्या 7th हर एका कामांत जैत दिता कोण खंयचें काम हांगासर रावलां तुमी सांगा हर एक काम सोम्या खातीर आमी करता खंयच्या कामांत आमी फाटी उरल्या या धरणी शेवटायला सांगा आसा ते तले हर एका कामांत ताणें कितें दिलां जैताची वाट जेजू मोजे जैताची वाट जेजू मोजे जैताची वाट देवान देवसरा सांगलें म्हजे तावन म्हाका जैत कोण आहा तें देखून सो आज वो त्याग करीचे जाल्यार बा म्हणून एलिशा बरी तुवें आनी हांवें आमचो वो त्याग आमी करीत आमी वाचता रायाच्या पयल्या पुस्तकांत अवस्वर 19:21 पर्यंत 1 Kings chapter 19 verse 19 to 21 वयर कितें बरयलां एलिशाचें आपोवणें आतां सरस्वतीच्या सेवे खातीर ताका आपोवणें एलिया द्वारे आपोवणें त्या आपोवण्या विशयान दिल्लें आयकुया ऐका एलिया भायर सरलो आनी ताका शाफाटाचो पूत एलिशा मेळ्ळो एलियाक मेळटा शाफाटाचो पूत एलिशा हो 12 बैलांची जोतां घेवन व्हडलो सावकार तो सागोळेकार तो एक गात असले एक जोडे बैल पुरो आसले हाजे कडेन कितलीं जोतां आसात 12 जोतां म्हळ्यार कितलो जागो आसाजे व्हडलो सागोळेकार फार्मर कोण एलिशा 12 जोतां तो कितें करना आसा घेवन कोसतलो आनी 12वे जोत ताणेंच धरले आनी निमाणें ताणें धरले म्हळ्यार ताचे सांगात आसले मुकले ताणें मुकलें धरलें जाल्यार हे फाटले पोरे वेते आहले देखल्यार मुकल्यांक वो आंबुडतालो म्हणून
12 जोतांनी निमाणे जोतांनी धरिल्ले. एलिशा ताचेशी गेलो आनी ताणें आपलो शेलो ताचेर घालो. अर्थ कितें? एलिया येता आनी आपलो शेलो एलिशाचेर घालता. एलिशान बैलांक थंयच सोडले आनी तो एलिया फाटल्यान गेलो. पळ्यांनी बैलांक सोडले, एलिया फाटल्यान गेलो. ताणें म्हणलें, दया करून पयले म्हज्या बापयक आनी म्हज्या आवयक उमो दिवंक सोड. हांगाय एलिशा तेंच म्हणटा एलिया कडेन, पयले म्हाका वचून म्हज्या मातयेक पावूं न्ही, मातयेक पावूंक सांगूं ना ताणें. म्हज्या आवयक आनी बापायक उमो दिवंक, गूड बाय म्हणून बाय बाय करूंक. गूड बाय म्हळ्यार गेट आउट, ओवर, बाय बाय करूंक सोडू. आनी उपरांत हांव तुजे फाटल्यान येतलो. तितले करून सोडू. पूण तितले करून सोडलें ताणें एलियान. ऐका, एलियान जाप दिली, वच वच, पूण पाटी ये. पाटी ये, थंयच वचनाका, येता म्हूण सांगून मागीर पानांद्या पात्राड जायनाका. कित्याक हांवें तुका कितें केलें म्हूण तूं जाणाय. म्हजो शेलो तुजेर घाला, म्हजो अधिकार तुका दिला, म्हजें अभिषेक कितें तुका दिलें, म्हजी त्या लावणी मागणी तुका दिली, हांवें तुका कितें केलें म्हणलें समजून घे. एलिशा ताचे सरशिलो गेलो आनी आपल्या जोताचे बैल घेवन ताणें ते जीवशी मारले. वळ्यांनी गे बाबयनो, एलियासो देवाच्या सेवकाचो पाटलाव करच्या खातीर आसले पुरे 12 जोतांय तो कितें करता, बैलांक जिशी मारता. जळोवाक उपयोग करून आनी तांकां बांदिल्लें, तांच्या खांद्या बांदिल्लें जू म्हणटात, गुता म्हणून नांगोर, आनी तें जू ते कितें रुकाडाचें वयमू, तेंच रुकाड जळोवाक उपयोग ह्या करून बैलांनी म्हाका अटकळ जावन जो, ह्या जोतांनी नेगिला म्हणटा नांगरांनी म्हाका अटकळ जावन जो, ह्या जुवांनी म्हाका अटकळ जावन जो म्हणून तो सगळें कितें करता, जळोवाक उपयोग करून, जळोवाक उपाय करून ताणें तांचे मांस रांदलें आनी आपल्या लोकांक खावंक दिलें. पळय न्ही, खंयचेच आजो पाटलाव करच्या खातीर ह्या फुडां जावं गादे, जावं जोतां, जावं पाडे, आनी खंयचेय अडकळ येवन जो म्हळ्या खातीर ताणें सगळें कितें केलें, तांकां पाड्यांक मारलें आनी ते जू ताणें जळोवाक वापरलें आनी चकडांक आपोवन आपल्या लोकांक खावंक दिलें. लोकांक खावंक दिलें. उपरांत तो उठलो आनी एलिया फाटल्यान गेलो. आनी उपरांत उठलो आनी एलिया फाटल्यान गेलो. एलिया फाटल्यान आनी ताची सेवा करूंक लागलो. फाटीं परतालो गी, परत्यान गाद्याक गेलो गी, जोतांक आनी गेलो गी, कोसूंक गेलो गी. त्याग म्हळ्यार ओ भाव भयणीनो, पयलीं हांव पळय संवसाराचो जावन संवसारची कामां करनासलो, आतां हांव संपूर्ण समर्पीत जालां सोम्याच्या कामां. समर्पीत हांव जेजू, समर्पीत हांव, समर्पीत हांव जेजू, समर्पीत हांव. तुज्या सेवेक म्हजें जिवीत, तुज्या सेवेक म्हजें जिवीत मोगान तूं स्वीकार कर, मोगान तूं स्वीकार कर. कानीक जावन म्हजें सर्वस्व, कानीक जावन म्हजें सर्वस्व समर्पीत हांव जेजू, समर्पीत हांव, समर्पीत हांव जेजू. 31 वर्सां पयलें एन्स हांवें केल्लें. ताज्या पयलें भरतनाट्यम म्हणून, कर्नाटीक म्युजीक म्हणून, इनकल्चरेशन म्हणून, कावी ड्रेस म्हणून, आनी कितें गळ्यान घाल्ले ते रुद्राक्षा म्हणून, आनी कितें कितें म्हणून, इंडियनायजेशन, इनकल्चरेशन म्हणून लांब केस सोडून संन्यासी जावन आसलो. पूण जेन्ना देवाचें उतार म्हाका मेळ्ळें त्या आदी सगळें कर, मुठें करन, पोटली बांदून कालें करन उलपण काडिल्लें, सगळें जळयल्लें. ना, फाटीं पळोवंक ना. आज त्या विशयांत न्ही उलोवंक ना. आयजाय 43:18 कितें म्हणटा? आयजाय 14 and 43:18. पूर्वी कितें घडलां, पूर्वी कितें घडलां ताचो उगडास करिनाका, उगडास करिनाका. आदी कितें केलां, आदी कितें केलां तें मनांत हाडिनाका, मनांत हाडिनाका. देखून भाव भयणीन आतां सोम्याच्या सेवेंत आसले, हो म्हजे कडेन हें आसलें तें आसलें, कितल्यो बऱ्यो बऱ्यो रस्माच्यो साडी आसल्यो, ते बऱ्यो टेलरा कडेन दिवन कितें 5 सेटां म्हजे कडेन ड्रेस, एक ड्रेस त्या दाळा 2-2 हजारांच्यो, आनी कितल्यो गळ्यान घालच्यो ते पुराय आसले, भांगा हाताक घालचे पुराय, आनी बावळ्या बांदचे, आनी गेज्जेचे कितले कितले सेट. तरी सुमार त्या काळार 1995 म्हजे कडेन 20-25 हजारांची वस्तू आसल्यो डान्साची. मात केदे केदे व्हडले व्हडले बुकी आसले.
कांय पळोवना हो इतल्या वर्सांचे इतल्या मोलाचे इतले कित्याक ताज्यानी व्हरते ताज्यानी चड मोला दीक मोवा प्रास गोदुदा प्रास सर्गी मोगाची सदां ते बळटा जेजू दिता जेजू दिता त्या घडये येता ह्या घडये पर्यंत दिवनून तसा कितें हळवून तसा कितें जिविताची जर मोगाची जर जानव्याची जर कुरपेची जर काकुलतीची जर सक्तेची जर अशांतीची जर उजवाड्याची जर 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 धर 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 कितें जर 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 समजायचे देखून थोडे शब्द वापरतना धर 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 लेलो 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 क्या जीवन का जीवा जल जीवा जल जीवा जल आनी तें तुका मेळटा म्हणटाना आनी माथेवाच्या वांजेलांचा वस्व 13 वोळ 40 आनी 4 कितें म्हणटा एक ल्हानशी ओपार आसा थंय पूर्ण दवरलेल्या दिरव्या विशयांत ऐका तें दिरवेन जायचें जाल्यार सगळें किजें म्हणटा ऐका पूर्ण दवरलेल्या दिरव्याची ओपार मॅथ्यू 13:44 सर्गींचे राज म्हळ्यार येस राज जोडचे खातीर हे दिरवेन तुवें जोडचे खातीर कितें करचें सर्गींचे राज म्हळ्यार शेतान पूर्ण दवरल्या एक दिरव्या बरी पूर्ण दवरलेल्या का दिरव्या बरी कोण एकल्याक ते मेळटा आनी तो परत्यान ते लिपयता उपरांत संतोषान वचून तो आपल्या आस्त बदीक सगळे विकता आनी ते शेत मोलाक घेता फळ्यांनी सगळें विकता एका दिरव्या खातीर आस्त बदीक ताका कितें आसलें सगळें तो विकता आनी हे मोती हे मोलादीक मोती कितें जावन आसा जेजू तूं म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगासो जेजू तूं म्हजो जेजू तूं म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगासो जेजू भांगारा प्रास काळबाळसो सुर्या प्रास सदांच परजोस भांगारा प्रास बाळसो सुर्या प्रास सदांच परजोळसो निसर सदांच परजोळसो जेजू तूं म्हजो म्हाका सदांच सुर्यावर्णी सदांच परजोळसो जेजू तूं म्हजो हें सत तुका कळ्ळी जालां जाल्यार मात तुवें त्याग करीत नाजाल्यार संवसार तुका चिटकोन रावता तूं संवसाराक चिटकोन रावताय सांपावल म्हणटा हो संवसार कोयर म्हणटा न्ही गे सांपावल वय मू हो संवसार कितें कोयर आज कळना न्हू मनी माने स्वास तेदोळा कळटा ओ वय न्ही गे कोयर आनी म्हजी कुडी ही म्हजी कुडी कोयर मात न्ही थोडे इल्लो 60 दीस दवरल्यार मागीर घाण सारें जाल्यार तें दवरतात एक दीस 2 दीस एक हप्तो दुसऱ्या धर्माचें तक्षण सकाळीं म्हळ्यार 2 पारां भितर जालें ना खाली ताचें नांव मात्र मोतींत वय मू कांय दोळे आमकां कांय आसाना आनी वास पाठी वास मनशापत आपल्या बापाचे महिमेन आपल्या दुता सव्या येतलो आनी ते वेळी हर एकल्याक ताच्या करण्या प्रमाणे प्रतिफळ दितलो सतत हांव तुमकां सांगता हांगा उबे आसात तांचे मदले थोडे जण मनशापताक आपल्या राज्यांत आयलोलो पळयसर मरोंक पावचे ना वय जेजूच्या काळार म्हळ्यार संपूर्ण जेजूक वळखले ताच्या राजांत म्हळ्यार कितें ताचें राज कितें मेल्ल्या उपरांत जीव आसतना बाबा सभा जाणांक आमच्या क्रिस्तांवांक देवाचें राज म्हळ्यार मेल्ल्या उपरांत थंय वयर गेल्यार म्हणून पण देवाचें उतार कितें सांगता देवाचें राज मेल्ल्या उपरांत जीव आसतना तुजें राज येवं म्हणून ताणें मागोवंक शिकयलां वय मू मेल्ल्या उपरांत येजें जाल्यार तूं वयर गेल्ल्या उपरांत हांगा येवन कितें फायदो तुजें राज येवं केदाळा हांव ह्या संवसारांत आसतना संवसारांत जिवन आसतना आनी ताचें राज कितें आमी आयकलां रोमाकारांतल्या पत्रां 14:17 देवाचें राज म्हळ्यार कितें खावचें जेवचें न्ही ऐका कित्याक देवाचें राज खावच्यांत आनी जेवच्यांत आटापुन्ना ह्या नेश्च्यांत आनी पांगोवच्यांत आटापुन्ना भागार नीत पाळच्यांत समाधान जोडच्यांत आनी पवित्र आत्मो दिता तो संतोष भोगच्यांत आटापून आसा हो संतोष कोण दिता तुका
ಕ್ರಿಸ್ತನಲ್ಲಿ ಬಾಳುವಾಗ ಎಲ್ಲೆಂದು ಜಯ ಜಯವೇ, ಕ್ರಿಸ್ತನಲ್ಲಿ ಬಾಳುವಾಗ ಎಂದೆಂದು ಜಯ ಜಯವೇ. ಅಲ್ಲೆಲೂಯ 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 ಅಲ್ಲೆಲೂಯ, ಕ್ರಿಸ್ತನಲ್ಲಿ ಬಾಳುವಾಗ ಎಂದೆಂದು ಜಯ जयवे. कितलं बरें कांतार पळय. आनी म्हणटाना तुमी कितले संतोश बरी जाल्यात. हे राज स्तुती करतना आमकां मेळचो संतोश देवाचें राज. देवाचें उतर आयकून आमी नीत पाळटा तें देवाचें राज. देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी हेरांक भोगसून सगळ्यांक सांगता बरो संबंध जोडून शांती जोडटा तें देवाचें राज. देवाचें उतर आयकून सगळींचे सता मिस्तर गोट आमी सत मानता तें देवाचें राज. आज कित्याक लोकांक समजना हांव तूं कांय व्हडली थियरी आगी PhD करूंक आगी सांगा. PhD केल्ले पुराय पिशे जाल्यात. म्हळ्यार तांच्या समजोनेक पिशे म्हळ्यार संवसाराक तांच्या जाणवायेक ही सता देखून तुजें जमलें नेंगी. कोण आतां न्हू वाचती वळ लुकाच्या वांजन हांव 10:21 लूक 10:21 कोण आतां न्हू जाणट्यांत हांव न्हू बुदवंतांत हांव न्हू लिपोवन दवरलेल्यो ह्यो संगती ल्हानांक नेणट्यांक कालत्यांक बाळांक भुरग्यांक तुवें उगडाप केल्ल्या खातीर बापा हांव तुका वाव. तेच घडये जेजू पवित्र आत्म्या ते संतोषान बरोवन म्हणालो बापा बापा सर्गा संसाराच्या धनिया जाणट्या आनी बुदवंत जाणट्यांत हांव लिपोवन दवरला बुदवंतांत हांव लिपोवन दवरला लिपोवन दवरल्यो ह्यो संगती ल्हानांक तुवें उगडाप्यो केल्ले खातीर हांव तुका अर्गां दिता. देखून ह्या फुडां भाव भयणीनो जेजू ते तुमकां संतोष मेळ्ळा जाल्यार संतोषान उडकी मारा. जेजू ते तुमकां मोग लाभला जाल्यार त्या मोगांत तुमी आनी कितें म्हणटात उपयेया. त्या मोगांत उपयोवन तो मोग आपणायला देखून तो मोग हेरांक कित्याक निश्कळ नितळ निर्मळ निस्वार्थ धर्मार्थ अपरिमीत मोग देवाचें राज जोडलां. देखून हें देवाचें राज. देखून हांगा जेजू तेंच म्हणटा हांवें सद देवाचें राज तुमी पळयतल्यात म्हळ्यार तूं जेजूक वळखल्ल्यांक देवाचें राज. आनी जेजूक वळखानातल्यांक आज ते चिंता थंय मेल्ल्या उपरांत तांकां मेळटा. खंडीत हांगा मेळोना जाल्यार थंय मेळना भाव भयणी. देखून तूं हें राज जोडचें खातीर आयच्या पयल्या वचपांत सारकें कथांनी केल्ली विजमितां असर्यां अजापां ताका वळखल्यार मात्र भाव भयणीनो आमी ताचो पाटलाव करूंक शकता. आज जेजू खंडीत तुमी वळखोंक ना जाल्यार आनी की तुमी सांता सांतीन धन रावल्यात तर तुमी आनी की देवाक वळखल्ल्यांक तुमी वळखल्यात जाल्यार सारकें ऐका देवाक ते वळखल्यात आनी तुमी खाली देवाक वळखल्ल्यांक वळखोन जी येता जाल्यार तुमी राज जोडिनात. आज हांव देवाक वळखल्ल्यांक कोणाक सावधन रावना. हांव खुद्द जेजूक वळखता बापाक वळखता पुताक वळखता पवित्र आत्म्याक वळखता देखून तो वळखला ती वळखल्या तुका कांय तांचो फायदो ना. ते सांत त्यो सांतिन्यो देवाक वळखल्यात तुका तांचे वरी कांय फायदो ना. तूं तांचे बरी देवाक वळखता जाल्यार तुका फायदो समजता. देखून इल्लें कस्ताळ काडा आसा जाल्यार तुमच्या बोवारी तांणी वळखले बरी हांवें जेजूक वळखा जाय. तांणी देवाची खुशी केल्ल्या बरी हांवें देवाची खुशी करीत तांणी जेजूची सेवा केल्ल्या बरी हांवें जेजूची सेवा करीत. आज हें चिंता तुजें तें म्हजें तें उपजाजें जाल्यार आतां एक देवाच्या मोगाची रुजवात तुका हांगा देवाचें उतार दिता. एक द्वितीय नियम आनी आवस्वर 4:32-40 पर्यंत देवाच्या मोगाची रुजवात. तुज्या जिवितांत देवाच्या मोगाची रुजवात जायत्यांच्या मोगाची रुजवात तुका आसा. देखून तांकां तूं फोन करताय तांचे कडेन उलयताय तांकां मेसेज घालताय तांकां वचून मेळटात की ना. कित्याक तुमी तांकां फोन करता सांगा तुमकां ताज्या मोगाची रुजवात आसा वय मू. कित्याक तुमी तांकां वचून भेटतात मेळटात तांच्या मोगाची इल्ली रुजवात. हें बरें समजता तुमकां. ते जेजूच्या मोगाची रुजवात तुमकां आसा जाल्यार तुमी जेजूक वचून मेळ्ळा जी नाका. कशें आयलां बेंगलोरतान पळय आमचे भयणी रिटा आयला आमचो संतान आयला आनी ते तांचे भुरगीं आयलां क्रिस्तिना तितल्या पयस न्हू ते कांय पयनकान आयल्यात. येता टायमार सयऱ्यां घरी वशेता आसले तांकां कितें म्हळ्यार सयऱ्यांच्या मोगाची रुजवात आज जेजूच्या मोगाच्या रुजवाते वनी चड आसली जाल्यार ती खंय वेती आहली. आज तुमकां उक्त्यान सांगता हांवें सयऱ्यां घरा वचून वर्सां कांय 30 जालीं 31 जालीं.
ह्या 85 इश्टाक मेळा नासतना म्हज्या सांगता शिकल्यांक वर्सां जालीं कांय 40 जालीं 60 जालीं आतां कितली म्हजी आतां प्रायस जाली 64 न्ही तातूंत एक 33 काडया तितली जाली कित्याक तांच्या मोगाच्या आनी चड म्हाका मोगाची रुजवात कोणाची जाल्या जेजूच्या मोगांत हांव रावता जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता तो म्हाका धलयता तो म्हाका न्हिदयता तो म्हाका धलयता तो म्हाका न्हिदयता शांतीच्या बंदराक हांव पावता शांतीच्या बंदराक तुमकां उक्त्यान सांगता देवच्या मोगाची म्हाका इतली रुजवात जाल्या कितें करून त्या मोगा आमकां वो संवसारी मोग कांयच न्ही कुस्डो कोणाच्या मोगाक हांव अशें ना ह्या मोगाक आपणायल्या उपरांत जोडिल्ल्या उपरांत देखून त्या मोगाची रुजवात तुका जाल्या जाल्यार ताचो पटला करूंक तुका आसलो वय मू आतां खंयच्याय एका व्यक्तीचो तुका मोगाचो तेज्या मोगाचो तिच्या मोगाचो तुका अनुभव जाला जाल्यार त्या व्यक्ती सांगत रावोंक ह्या ताचो पटलाव करूंक वसूंक तुका सुलाभ वय की न्ही हांगा तें सुद्दां सांगता देवाचें उतर आतां आयका देवान पृथ्वेचेर मनशाक रचयल्ल्या दिसांतावन सुरू करून तुज्या जल्मा आदी सोंपलेल्या पुर्विल्या काळाची सोदना कर पयलें तुज्या आवय बापायची सोदना तुका करूंक जाता सोयऱ्यांची सोदना करताय न्ही तुजी खानदान कोण पुर्वज कोण म्हणून तें सोडा ही सोदना करा देवान रचलेल्या रचनेची सोदना करा देवान कसो संवसार रचलो मनशाक रचलो कसो रचलो ती सोदना करा आकाशाची शेकांशेक सोदना कर हय. आनी विचार इतले व्हडले गडीत हाचे आदी केन्नापुणी घडल्या आमचे शिकले विज्ञानी आसात न्ही संवसारांत आतां कितें सोदून काडटात सूर्यो खंय तो नयलो वय मग सुर्या विशयान आनी सोदना करतात वय मग जाल्यार तांकां आनी कितलीं ग्रह आसात ग्रह म्हळ्यार प्लॅनेट्स वय मग कितले आसात तांकां खबर आसा पूण कोणें केल्यात मनीस सूर्य रचून दी पळय चंद्र रचून पळय एक नेक्स्ट रचून दी पळय वय मग हाज्या पयलीं तुमकां सांगलां न्ही की देसयता म्हणून हांव मनशाक रचता रच पळय माती काय पड नाका ती माती म्हजी म्हणालो सर उदक घालतना आय चुप उदका पड नाका तें हांवें रचयल्लें समजा ना कीर्तन 26:24 कितें म्हणटा साम 24:1 सर्वेस्पराचे अधीन आसा पृथ्वी ताचे अधीन आसा पृथ्वी आनी तांतू आसा ते सगळे आनी तांतू आसा ते सगळे संसार आनी तांतू वस्ती करतात ती सगळीं ताच्या अधीन आसात तुजे आमचें समळ्ळें खंय हांगाना ह्या संवसाराक येता खंय हाडलें ना आमचें समळ्ळें खंय हांगाना ह्या संवसाराक येतना काय कोले सातानी आयल्या आमी ओरूंक काय ना आमचे संगी कोले सातानी आयल्या आमी ओरूंक काय ना आमचे संगी पाटक पाटक या संसाराक पाटक पयस कर देव सारा लागीं स देवातय सर्गींच्या बापातय लागीं स देवातय सर्गींच्या बापातय सासनाच्या जिविताक मुखार सर सासनाच्या जिविताक मुखार सर ते सगळें ताच्या अधीन आसा मुखार ऐका खंयच्याय काळार असले उतरां कोणेय आयकल्लीं आसा देवले लागीना आयक तूं बापाक आयक ताच्या पुता आयका तुमी देवा आनी तो उलयला पजे कडेन साबार पोटी उलयला परत परत मोयजे कडेन उलयला नाय दोंगरार उलय पेदू लागीं उलयला ताबोर गोड्या साबार पोटी उलयला दोता मुखांत सर्वां संगी उलयला पोता मुखांत हे विसराल्यात गे तुमी गोंथार बरें येता तुमकां उल्लाला उल्लाला म्हणल्यार उलयला उलयला देवाचे उतार सांगता उडास करा
ताजो ताळो तुमी आयकूंक ना गी आनी खंयच्याय लोकान देवान उज्या मध्ये उलयिल्लो तो ताळो तुमी आयकलो तसो आयकला उद्या मध्ये उलयलो की ना म्हजे कडेन आं मागीर आणि तो वाचून उरला खंयच्याय देवान देखून तो म्हजे सांग लागीं सरा नाका म्हणून लागीं आयलेलो कितें जातलो म्हजे बाबाक्यू जातालो नेर चिकन टिक्का जातालो लागीं येनाका म्हणलो देखून खंयच्या देवान परीक्षा कुणा अद्भुतां झुजां करून आपल्या बलिश्ट हातान आणि उबारलेल्या बावळ्यान आणि भयंकर कृत्यांनी एक राष्ट्र अनेका राष्ट्रामदले काढून आपणाचे करून घेवंक धैर्य घेतला आतां दावीद इतली झुजां ताणें झुजलो वय मू खंयच्या झुजान तो चलवालो गे जिखलो कोण जिखलो कोण गोलियाताक मारल्लें कोणें हो दाविदान कांय मारूंक ना गोलियाताक मारलें सरस्परान सगळ्या झुजांत झुजिल्लो सरस्पो देव इस्रायली तांकां सगळ्यांक जीक दिल्ली कोणें तांच्यातल्या तांणी कांय करूंक जावंक ना देखून तो हांव तो निर्गमाच्या बुकांत अवस्व 14:13 आणि 14 कितें म्हणटा आयका बुक ऑफ एक्झोडस चॅप्टर 14 वर्स 13-14 वैजेन जाप दिली बिये नाकात तीर रावा आणि सर्वेस्पोर आज तुमकां सोडोवचे खातीर कितें करतलो म्हूण तुमी देखतल्या सरस्पोर सोडयता सरस्पो झुजता सरस्पो तुमकां रक्तान सांबाळटा आनी सुटका दिता हें सगळें विसराल्यात गे तुमी म्हूण विचारता देवाचे उतार फाटी येवन वास मुखार पूण हें सगळें सर्वेस्परा तुमच्या देवान तुमचे पासत इजिप्तान केल्ले ते तुमी तुमच्या दोळ्यांनी देखला इस्रायल ताणें पळयलां तांच्या दोळ्यांनीच ताणें देखलां मन्ना पोटचें ताणें पळयलां आनी खंय तें कडपातान उदक घालचें तांणी पळयलां तांबडो दर्यो 2 जावचो तांणी पळयलां हर एक हजापा इजिप्तान आयिल्लीं 10 खरगां तांणी सगळें पळयलां देखून देवाचे उतार सांगता इतलें पळोवन तुमी म्हाका वळखनात गी इतलीं कृत्यां अवस्वर किर्तनाच्या बुकां अवस्वर 40 आनी 16 कितें म्हणटा सरस्वती कृत्यां पळया म्हणटा देवाचे उतार आयका सर्वेस्पराची कृत्यां पळया सरस्वती कृत्यां पळया तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत बाबा संवसार तुका करूंक सकनातलें सरस्परा देवान ताच्या उतरा मुखांत केला संवसार तुका दिवंक सकना तें जेजून ताच्या उतरा मुखांत तुका आनी म्हाका आमकां दिला ही शांती संवसार दिवंक शकता की सांगा ही जानवाय संवसार दिवंक शकता की ही चिरूकाय उर्बा उमेद संवसार दिवंक शकता की सांगा हे जिवीत म्हणजे हांवें शांतीचें समाधानाचें संतोशाचें मोगाचें मायपाचें दया माया काकुलतेचें जानवायचें बुद्धवंतकाचें हें सगळें जिवीत संवसार दिवंक शकता की कोण आतां खंय तावन देवाच्या उतरांत हांव तेंच देवाचे उतार देवाची विजमीत कृत्यां तुका दाखोवन दिता देखून प्रत्वे ताणें केल्यान ते विजमिता प्रत्वे शेकान शेक तो झुजां सोंपयता तो सोंपयता देखून पळय हें देवाचें काम हें जाणा जावन देवाचें उतार आयकता तुजो म्हजो आमचो कितें भावार्थ वाडत जाय चड मात्र रे तुवें आनी हांवें देवाक चड लागीं सराजे संवसाराक पयस करी जे देवाक जाकोबाच्या पत्रां 4:7 आनी 8 सांगता न्ही जेम्स चॅप्टर 4 वर्स 7 and 8 कितें म्हणटा देखून देवाक तुमी काळजया देवाक काळजया देवसाराक आड रावा आनी तो तुमचे तावन फळटलो देवाक तुमी लागीं सरा देवाक लागीं सरा आनी हरिपडी देवाचे उतर आयकल्ले पण भावार्थांत आमी देवाक लागीं सर आमच्या मोगांत देवाक लागीं सराचे सेवेंत आमी देवाक लागीं सराचे आमच्या हर एक कामांत आमी देवाक लागीं सराचे देवाच्या कामांत सेवेंत गायनांत किर्तनांत स्तुतींत आराधनांत विनवणेंत हर एकांत आमी लागीं सराचे भाव भयणीनो समजता म्हजी भास समजता तुमकां जितले आमी चड देवाचे उतार आयकता तितले आमी हांवें सांगलें 1 मेट आमी फोंडाक लागीं आनी 1 मेट आमी सर्गाक लागीं म्हणल्यार बरी तें आतां जीवन आसतना पूण देवाचे उतार आयकता आसतना 1 मेट आमी देवाक लागीं जेजूक लागीं पवित्र आत्म्याक लागीं सर्गीच्या राजाक लागीं वसाची देखून हीं कृत्यां परत उडा आसा काडा पाटयेवन मुखार वास सर्वेस्परस देव आनी ताचे शिवाय हेर कोणच देव ना म्हूण एका निजा देवाची वळख जाल्या गे तुमकां
ಯೆಹೋವಾ ಇರುವಾತನು ದೇವರು ಪರಮಾತ್ಮನು. ಯೆಹೋವಾ ಇರುವಾತನು ದೇವರು ಪರಮಾತ್ಮನು. ದೇಹವರ್ಣ ರೂಪ ಇಲ್ಲದ ಸಕಲ ಜನರ ದಿವ್ಯಾತ್ಮನು. ದೇಹವರ್ಣ ರೂಪ ಇಲ್ಲದ ಸಕಲ ಜನರ ದಿವ್ಯಾತ್ಮನು. ಯೆಹೋವಾ इरुवातनु देवरू. देवाची वळख जाल्यार तुमकां संतोष ना गे? पयलीं आशिल्ली गे आमकां वळख? जो आसा तो सोमळ्याची वळख आशिल्ली गे. हाजी वळख जाल्या कशी? देवाच्या उतरां मुखांत्र. देखून त्या सरस तुमी वळखल्या जाल्यार ताका लागीं सरा. आनी देव न्हय जाल्ल्यांक काण उड्या पयस दवरा. उडा सयत काडी नाकात, नांव सयत काडी नाकात म्हणटा देवाचें उतर. हाज्या पयलीं तुमी आयकलां आनी परच्या शिकोवन बाबा रिक्साना सांगलें न्ही गे. पळयत सांबारला तांचे इमाजे तांचे काले आसा तांचे मुट्टे आनी कितें तांचे कोण आसा सगळे खांबे कितें सगळे पुटपुट करा. तें करून तुमी वचनाकात. तें बरें येयलां तांतूय म्हळ्यार तुमी देवाक जाता तुमच्या जिवितान तें पूट जायची. ते आसोंदी ती दवरून आमकां कांय पडोवन वचना वय मू. पूण तुमच्या मतीन जावन दी, तुमच्या काळजान जावन दी, तुमच्या जिवान कितें म्हणटा जिवितान जावन दी, तुमच्या त्या समजोनेन जावन दी, तें पुराय येवन वचूं. ते पण आमी कितें केलां? कान उडयलां. म्हाका तें कांयच न्ही, तें कोयर वय मू. म्हजो कोण जो आसा म्हणलो तोच हांव. आमी घट्ट धरला. आनी निमाणे वास मुखार. तुमकां शिस्तेन वागोवचे खातीर ताणें आकाशांतावन आपलो ताळो तुमकां आयकचो केलो. सर्गेचो ताळो म्हणली म्हजी शिकवण आसा ती तुमी आयका युट्यूबार. ताजो ताळो तुमी आयकलो. प्रतवेर ताणें आपलो व्हड उजो तुमी पळयसो केलो आनी उज्या मदें तावन तो तुमचे कडेन उलयलो. सिनाय पर्वत उज्या मदें हांव तो उलयलो. ताणें तुमच्या पुर्वजांचो मोग केलो आनी तांचे संततीक वेंचली. देखून ताणें तुमकां आपले व्हड पदवेन इजिप्तांतली भायर हाडली. मोग केलो देखून ताणें आमकां त्या गुलामपणांतले भायर हाडले वय मू. आज जेजून बापान आमचो मोग केला देखून जेजू मारी ताणें आमकां त्या सर ताच्या गुलामपणांतले पातकांतले सैतानाच्या दुस्मानाच्या सर घासांतले पासांतले भायर काडला. ह्या खातीर आमी आनी चड आनी चड लागीं सरूंक आसा न्ही. वास मुखार. आनी तुमचे मुखार तुमच्या की अदीक व्हड आनी बलिश्ट राष्ट्रांक भायर धांवडायली आनी आज पर्यंत तुमचे अधीन आसा त्या देशांत तुमकां हाडून तांचो देश तुमचे दायज करून दिलो. जावं पुरो तांकां देश म्हळ्यार आतां इस्रायली तांकां देश म्हळ्यार इस्रायल जावं पुरो वय मू. तुका आनी म्हजो आमचो देश खंयचो? खंयचो देश तुजो आनी म्हजो आमचो? स्वर्गींचे राज ससनाचो देश. आमी खंयचे नागरीक? हाज्या पयलीं सांगलां फिलिपिकारां पयल्या पत्रां वचो 3:17-20. फिलिपियन्स चॅप्टर 3:20 कितें म्हणटा? आमी सर्गीच्या राजाचे नागरीक. आमी जाल्यार सर्गीचे नागरीक. खंयचे नागरीक? आधार कार्ड केलाय ना मू? ना गे आधार कार्ड हे न्ही आमचे तुमचे आधार कार्ड न्ही सर्गीच्या राजाचे. आमी जाल्यार सर्गीच्या राजाचे नागरीक. आनी ते आधार कार्ड कितें वडोल बाबा विक्रमान बरें सांगलां जुवांच्या बांजेलां तावसर 1:12. कोणें तांकां स्विकार केला? ती जावन आसा देवाची. जॉन चॅप्टर 1:12 वाचून काड. पूण आपणाक स्विकार केले हें आधार कार्ड. तुका आनी म्हाका आमकां सर्गीचे नागरीक करता हें आधार कार्ड. खंयचे आधार कार्ड? पूण आपणाक स्विकार केल्ले. आमी जेजू स्विकार केला तें म्हजें आधार कार्ड सर्गीच्या राजाक. जेजूच समी म्हणून तुज्या तोंडांत उसारताय आनी ताका देवान मेल्ल्यांतलो उठयला म्हणून तुज्या काळजांत सत मानताय तर तुका सर्गींचे राज तुजें जातालें. देखून भाव भयणीन देवान केल्लीं विजमितां सरी अद्भुतां जायतीं आसात. देखून तुमच्या भावार्थान धंडळ नाकात आनी की चड आनी चड देवाचें उतर आयकून जेजूक लागीं सरा. बापा पुता पवित्र तुमच्या एकवटान थीर रावा आनी केदाळाय वय तुमी समयाची सेवा करूंक फाटीं सरा नाकात. आनी की उर्बेन उमेदीन ती सेवा करूंक मुखार सरा. देखून हेंच भाग देव तुका आनी म्हाका आमकां देवाक खऱ्यांनी जा देवाक जेजू ते वळखल्या हर एकल्याक हें भाग देव फावो करून दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. आमचो सर्गीच्या घेऊंडो घेवा रक्तामासा क्रिस्ताच्या दियांका बदलो उंड्या वयल्या संगी बापा जीवनाचे
दिता तुका पुरोवंका तुझी कृपा दुसरे खंयचे आमकां नाका आब्बा बापा सर्गेच्या घेवडो घेवाय रक्तामासा क्रिस्ताच्या दी आमकां बदलो. म्हज्या भावानो आनी भयणानो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदव्यदा देवा बापाक मानता तसलें जा म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेचे शुभेच्छा दाबाक सर्विस्पोस मानून घेवन सर्गींच्या मोगळा बापा आमकां दिल्ल्या देण्या मुखांत आनी उर्बेन आनी उमेदीन तुजी सेवा करूंक सदांच तुज्या दैवेक एकवटांत रावूंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता ते आज तुजे पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजो भारुया आमी ते सर्वेस्पराक बाता सर्वेस्पो राकमच्या देवाक देन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदरान सस्नाच्या देवा सर्व कळ्यांनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका देन वासोंक फावो हो कायदो नेतेसो आनी आमच्या फायद्यास त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय फातकांतले आमकां सोडून ताका आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यावरी आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मौनेस जालो आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मोरणाचें जैत व्हरून पुना जिवंत पोवन ताणें उगडा पें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतान समेज भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. दरबाराचो सर्वेस्पो सर्गारी संसार भरला तुझ्या वैभवा उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय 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 उत्सर्गी तुका जय सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय उत्सर्गी तुका जय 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 उत्सर्गी तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या त्या पवित्रात्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या समेन जुगुस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शेसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शेसांक दिली आनी म्हळ्यार तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियेत म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी करारचें रगत पतकाच्या मोक्षाने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारोवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. बावट तसो गोट परगट Jesus जीवन जाला Jesus बापा जेच्या मरण आसा तेच्या पुनः जिवंतपण आमी भक्ती उडास करता जिवीत सुंडय सोडूंची काल्स तुका आमी समर्पिता तुज्या मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुडान रगत सेवतलें आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पराके प्रितमेच्या विस्तारलेल्या तुज्या पवित्र समजे देव परजसो तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ता समी सोडून दामवळ खाल्ल्या बावट सो आमचोय बावट गट कर तीर कर त्याच एकवटांत आमी जियेशें कर त्याच उजवाडांत आमी चलाशें कर त्या सदैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडाशें कर.
पुनः जिवंतपण असो बरो सुदारून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भाव भयणींची तूं काकूळत कर तांकां तुजे इश्टागती मेल्ल्या समेस्तां तुजें तें परत जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता हांव खोयामरे देवाची म्या संगती भगेन धर्मदूतान सर्व काळीन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पद वेदार बापा सर्वांदानांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सम्या सोडूंदरची आज्ञा म्हणून धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशें तूं आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तूं ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतल्यान तूं आमकां निवार सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्मांच्या हातांतले नातार मोरणांतले सहताच्या कोडापणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक ग्रेसकायच्या आशांतले मारे कारकाचे पिडे शिड्यांतले सहताच्या काळोखांतले सहरितीच्या आपायांतले सदांच तुमकां निवार दया करून जिवितांत सवस्काय दादोसकाय संपूर्णकाय ससनीकाय कुशलकाय तशेंच लानवीकाय तुमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे आनी बरवशान त्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुलतेन सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय कित्याक राजवटी पदवेरी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुमी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजी खुशे परमेन तिका आनी आमकां शांती दिने कोडान सांबाळ तुजे त्या राजभर चलयता ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोम्य आसो एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाची शिळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाची शिळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाची शिळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजे कुड्यान रगत आमी सेंक वेता की आमच्या जरतेन कॅस ताडेन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकेन वखद तें जावं पळय जेजू देवाची ती शेळी संवसाराच्या नेमा सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सुम्या तुजे भितर येवचे म्हाका फावना तुजे कास सुत्रांक म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कुड्यान रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळूं आमीन सोम्या तुजो मोगता तुज्या मोगान हांव जियेता सोम्या तुजो मोगता तुज्या मोगान हांव जियेता खंतेपणी भक्तीपणी तुज्या सेवेन हांव रावता खंतेपणी भक्तीपणी तुज्या सेवेन हांव रावता आस्रो मोसो आदार मोसो तुमचो मोसो भरवसो आस्रो मोसो आदार मोसो तुमचो मोसो भरवसो विश्वास दवरून धैर्य घेवन म्हाका तुजो सर्वस्व विश्वास दवरून धैर्य घेवन म्हाका तुजो सर्वस्व सोम्या तुका आशेता तुज्या दयेन हांव लालयता सोम्या तुका आशेता तुज्या दयेन हांव लालयता कृपा तुजी उर्बा मोजी तुज्या वाटेन हांव चलता कृपा तुजी उर्बा मोजी तुज्या वाटेन हांव चलता आस्रो मोसो आदार मोसो तुमचो मोसो भरवसो आस्रो मोसो आदार मोसो तुमचो मोसो भरवसो विश्वास दवरून धैर्य घेवन म्हाका तुजो सर्वस्व विश्वास दवरून धैर्य घेवन म्हाका तुजो सर्वस्व विश्वास दवरून धैर्य घेवन म्हाका तुजो सर्वस्व प्रार्थुया सर्गीच्या आबो मंगळा बापा सर्गीच्या राजाचे सर्गोट मिस्टर सतान तुवें आमकां तुज्या उतरां मुखान कळीत केल्या देखून
ह्या फुडा खऱ्या भावार्थान आनी विश्वासान तुका लागीं सरूंक आनी तुवें आमकां दिल्या सद आनी आमकां हस्त्या तोंडान तुजी सेवा करूंक तुजो आद आनी आशिर्वाद आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्प तुमचे सवे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेवकेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयण्यांचेर सेवा दितल्या सेवकांचेर विनवणी करतल्या सर भाव भयण्यांचेर तशें सांगा येवन गेल्ल्या सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो वचून येयात क्रिस्तच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे